सदांच घेऊन जाय अशें शोभा फुलकर हांणी ही बरयल्ली कविता. देव बरें करूं सर. हांव मागता मानेस्तलांनी की तांच्यांनी बसका घेवची. कोंकणी कवितेचें मुळावण हांगच्या लोकवेदांतल्या काव्यांत मेळटा. तांच्या उपरांत संत सोयरोबानाथ आंबिये, कृष्ण भट्ट बांदकर ह्या सारक्या प्रतिभावंत कवींनी हो कवितेचो मळो सदांच आपल्या स्वताच्या कवितांनी फुलयलो. कोंकणी साहित्य वा कोंकणी कविता म्हणटा तेन्ना दर एकल्याच्या तोंडान पयलीं नांव येता तें म्हळ्यार बाकीबाब बोरकरांचें. साहित्य अकादमीच्या पुरस्कारा वांगडाच तांकां मेळिल्लो पद्मश्री पुरस्कार हो गोंयचो आनी खास करून कोंकणी साहित्याचो मुकुटमणी. अशें एकूच न्ही तर जायते पुरस्कार कोंकणीच्या संपन्नताये खातीर फावो जाले. कोंकणीक मेळिल्लो पयलो ज्ञानपीठ पुरस्कार म्हळ्यार रविंद्र बाब केळेकर हांकां आनी अंदू वर्सा हो मान फावो जाला ज्येश्ठ लेखक भौमानेस्त दामोदर मावजो हांकां. ही बाब ह्या 60व्या गोंय मुक्ती सुवाळ्याक लागली हें सांगपाक म्हाका खूब खोस भोगता. बरें, इतलेंच न्ही तर गोंयची बायलां ह्या साहित्य वाटचालीक केन्नाच फाटीं उरलीं नात. हिराबाई पेडणेकर, विजयाबाई सरमळकर सारक्या कवयित्रींनी साहित्याक आपल्या जिणेंत म्हत्वाचें स्थान दिलें. तांच्या जिवनाचो साहित्याक तांच्यांनी आपल्या जिवनांत खूब व्हडलो वांटो दिलो. आयची ही कार्यावळ आमकां कोंकणी कवितेंतल्या संपन्न समृद्ध दायजा विशीं आमकां गिन्यानात अदीक भर घालतली हातूंत मातूय खेद ना. फुडल्या पावलार आमी गोंयच्या स्वातंत्र्य संग्रामाची गाथा आनी आमच्या समृद्ध संस्कृतायेचें दर्शन घडोवपी शिक्षण संचालनालयांतल्यान सादर केल्ली एक लघु चित्रफीत आमी हांगा आतां पळोवया. सोबीत प्रदेश. आज जे गोंय आमकां दिसता त्या गोंयचो हांगा मेरेन पावपाचो एक प्रवास आसा. संघर्षाचो एक क्रम आसा. बलिदानाची गाथा आसा. एक इतिहास आसा जो हे मातयेंत उरला. चला तर इतिहासाची पानां उस्तुया. इतिहासाच्या आधाराचेर समजता. इसवी सन पूर्व दुसरो शेंकडो गोंयचेर सातवाहन साम्राज्याचें शासन आशिल्लें. त्या उपरांत भोज वंशाचें शासन आशिल्लें. दक्षिण गोंयांत कुशावती न्हंयचे देगेर चंद्रपूर ही तांची राजधानी आशिल्ली, जाका आयज आमी चांदोर वा चांद्रा म्हूण वळखतात. त्या उपरांत बदामी चालुक्याचें शासन आशिल्लें. ताणें इसवी सन 578 सावन इसवी सन 753 मेरेन राज्य केलें. त्या उपरांत शिलाहार राजांनी हांगा राज्य केलें.
त्या उपरांत 11व्या शेंकड्याच्या सुरवेसावनच गोंयचेर कदंब शासकांचे राज्य आशिल्ले। हो काळ गोंयच्या इतिहासाचो भांगराळो काळ आशिल्लो। आयज चांदोरच्या लागीं अशी जायतीं लोकगितां आसात जी तांची समृद्धी, नाणी, सुधारित वेपार ते पर्यावरणाचो विनाश आनी अभिशापाच्यो काणयो सांगतात। कदंब शासकांनी तांबडी सुर्ल आनी कुर्डी गांवांत महादेव मंदिर बांदले। 1370 वर्सा विजयनगर साम्राज्यान गोंयचेर राज्य स्थापीत केले। 1469 मेरेन गोंय विजयनगराचो भाग आशिल्ले। दख्खनच्या बहामनी शासनान 1478 वर्सा आक्रमण केले आनी गोंयचेर आपले राज्य सुरू केले। तांणी मांडवी न्हंयच्या देगेर इला ही आपली राजधानी केली। हेच ते पोन्ने गोंय। अशेच तरेन आदिलशहान 1498 वर्सा बिजापुराचेर आक्रमण केले आनी बहामनी साम्राज्य आपल्या ताब्यांत घेतले। आयले 1510 वर्स सैनिकी तुकड्या सयत पोर्तुगाली जहाज गोंयच्या देगेर पावले। कमांडर आफान्सो दी आल्बुकेर्काच्या फुडारपणाखाला तांणी आदिलशहाचेर हल्लो केलो। ह्या हल्ल्यात पोर्तुगीजांक हार खावची पडली। मात कांय काळा उपरांत आफान्सो दी आल्बुकेर्कान थळाव्या सहयोगींच्या आदारान परतून गोंयचेर हल्लो केलो। ह्या फावट आल्बुकेर्क जिखलो। 25 नोव्हेंबर 1510 दिसा आल्बुकेर्कान पोन्न्या गोंयांत प्रवेश केलो आनी त्या सांगाताच फुडल्या 450 वर्सांची काणी बरयली। वांगडा आयिल्ल्या ख्रिस्ती मिशनरींनी धर्म प्रचाराचे काम सुरू केले। ल्हवू ल्हवू धर्म प्रचाराचे रूपांतर खर धर्म परिवर्तनात जाले। थळाव्या देवी देवतांची पूजा करपाचेर, धर्मीक प्रतीकांचो वापर करपाचेर आनी तांच्यो मुर्ती घरांत दवरपाचेर बंदी घाली। धर्मीक सुवातो खंडीत केल्यो। थळावे धर्मीक संस्कृतीक रीती पद्धती, आचार व्यवहार करतल्यांक शारिरीक यातना दिवपाक लागले आनी लोकांचेर नाका नाका जाल्ले कर लायले। पोर्तुगीजांनी 1510 वर्सा तिसवाडी आनी 1543 वर्सा मुरगांव, साश्ट आनी बार्देसाचेर ताबो मेळयलो। आयचो मुरगांव 1543 साश्टीचोच भाग आशिल्लो। अशे तरेन 1791 मेरेन पोर्तुगीजांनी पुराय गोंयचो ताबो घेतलो। आपले साम्राज्य स्थापीत करपाक पोर्तुगीजांक सुमार 280 वर्सां लागली। हो फक्त पारतंत्र्याचो इतिहास न्हय, जाल्यार शौर्यपूर्ण संघर्षाची गाथा आसा। पोर्तुगीजां आड पयलो विद्रोह 15 जुलय 1583 दिसा कुंकळे जालो। धर्म परिवर्तना खातीर आयिल्ल्या 5 पाद्र्यांचेर थळाव्यांनी पुराय येवजण करून हल्लो केलो आनी तांची हत्या केली। तांचो सूड घेवपाक पोर्तुगीजांनी 15 थळाव्यांक उलोवपाच्या निमतान आपयले आनी दगो दिवन तांची हत्या केली। हे घडणुकेक लागून पुराय वाठारांत तिडक पातळ्ळी। 1664 वर्सा छत्रपती शिवाजी महाराजांनी आदिलशहाचेर आक्रमण केले। शिवाजी महाराजांनी पेडणे, दिवचल आनी सत्तरी आपल्या स्वराज्या खाला हाडले। पोर्तुगीजांनी खंडीत केल्ले सप्तकोटेश्वर मंदिर तांणी नार्वे गांवांत परतून बांदले। साय न्हंयच्या देगेर बेतूल किल्लोय शिवाजी महाराजांनी बांदलो। 1683 वर्सा संभाजी महाराजांनी पोर्तुगीजांचेर हल्लो केलो। पोर्तुगीज भियेले। संभाजी महाराजांनी कितल्याशाच किल्ल्यांचेर कब्जो केलो। तांणी मर्दनगड किल्लो बांदलो। 1778 वर्सा पिंटोचे बंड जाले। वितोरिनो फारिया आनी जुजे गोन्साल्वीस हांणी ताचें फुडारपण केलें। पोर्तुगीजांनी हे बंड मोडून उडयले। 13 डिसेंबर 1788 दिसा 47 फुडाऱ्यांक अटक केली। तातूंतल्या कांय जाणांक फाशी जाल्यार कांय जाणांक देशा भायले गेले। 1755 सावन 1912 मेरेन राणी समाजान गोरिला युद्धा वरवीं पोर्तुगीजांक नाका करून सोडले। मात शासकांनी प्रत्येक संघर्ष क्रूरपणान चिड्डयलो। दोंगराळ वाठार आनी दाट जंगलांत सुमार 150 वर्सां मेरेन गोरिला युद्ध चालू आशिल्लें। दीपाजी राणे हांणी नानूस किल्लो आपल्या सशस्त्र संघर्षाचो केंद्र केल्लो। 1926 वर्सा त्रिस्तांव देब्रागांज पुण्य भारतांत परत आयले। आपल्या 5 वांगड्यांक घेवन 1928 वर्सा तांणी गोवा काँग्रेस समिती घडयली। गोंयच्या सुटके खातीर तांणी सत्याग्रह आनी अहिंसा ही आपली अस्त्रां केली। 1946 वर्सा पोर्तुगीजांनी टी.बी. पुण्य हांकां अटक करून
वर्सा पोर्तुगालान कोलोनियल ऍक्ट संमत केलो. ह्या खाला पोर्तुगालच्या खंयच्याय वसाहती रॅली, बसका आनी हेर खंयच्याय सरकार विरोधी सभांचेर आनी वावराचेर बंदी घाली. 1932 वर्सा आंतोनियो दे ओलिवेरा सालाजार पोर्तुगालचे शासक जाले. त्या उपरांत गोंयांत दडपशार आनी अत्याचार तेंचेर पावले. भयानक सेन्सरशीप लागू केली. लग्नाच्या आमंत्रण पत्रिका वरवीं स्वातंत्र्याचो गुप्त संदेश दिनात न्हू हें पळोवचे खातीर ते पत्रिका लेगीत सेन्सर करपाक लागले. दडपशाय वाडपाक लागली तसो विरोधूय वाडलो. 1946 वर्सा डॉक्टर राम मनोहर लोहिया गोंयांत आयले. गोंयांतले लोक भयंकर हुकुमशायेक जगतात हें तांणी पळयलें. डॉक्टर लोहिया हांणी जुलियन मेनेझीस हांच्या वांगडा मेळून एक सभा घेवपाची येवजण केली. 18 जुनाक डॉक्टर राम मनोहर लोहिया सभेचे सुवातेर पावले मात एका पोलीस अधिकाऱ्यान तांचेर पिस्तॉल जोखून धरले आनी तांकां अटक करून मडगांवां जेलींत घाले. आझाद गोमंतक दळ आनी हेर दळां पोर्तुगीजांचेर सशस्त्र हल्ले करतालीं. प्रभाकर वैद्य हांणी आपल्या वांगड्यांच्या सांगातान कुंकळ्ळी पोलीस स्थानकाचेर हल्लो केलो. मोहन रानडे हांणी बेती पोलीस स्थानकाचेर हल्लो केलो. अस्नोडा पोलीस स्थानकाचेर केल्ल्या हल्ल्या वेळार बाळा राय मापारी हांकां पोर्तुगीजांनी अटक केली. तांचे कडल्यान गुपीत माहिती मेळोवच्या खातीर तांचेर बंदखणींत भयंकर अत्याचार केले. मात तांणी तोंड उगडलें ना. तांकां जाल्ल्या गंभीर जखमाक लागून 15 फेब्रुवारी 1955 दिसा तांकां मरण आयलें. गोंयचो मुक्ती संग्राम आतां गती घेतालो. पोर्तुगीजांनी स्वातंत्र्य सैनिकांक धरून काळख्या बंदखणींत घालप सुरू केलें. ह्या राजकीय कैद्यांक आग्वाद किल्लो ते अंगोला आनी हेर पोर्तुगाली वसाहती बंदखणींत घाले. खुबशे स्वातंत्र्य सैनीक ह्या काळख्या बंदखणींतल्यान केन्नाच परत आयले ना. 15 ऑगस्ट 1947 दिसा भारत स्वतंत्र जालो. देशातल्या दर एका वाठारांतल्यान गोंयच्या मुक्तीची मागणी जाताली. 15 ऑगस्ट 1954 दिसा आल्फ्रेड आफान्सो हांच्या फुडारपणाखाला तेरेखोल किल्ल्याचेर सत्याग्रह जालो आनी पुराय दीस किल्ल्याचेर तिरंगो हुबयलो. हो किल्लो मुक्तीचें प्रतीक जालो. हो किल्लो स्वातंत्र्य सैनिकांचें शौर्य आनी बलिदानाची भांगराळी याद करून दिता. 1955 वर्सा देशातल्या हेर राज्यांतल्यानय गोंयच्या मुक्तीची मागणी वाडपाक लागली. 1955 वर्सा गोंय विमोचन समिती घडयली. जगन्नाथराव जोशी, मधु दंडवते, मधु लिमये, कर्नल सिंग बेनीपाल सयत हजारांनी सत्याग्रहींनी वेगवेगळ्या दिकांतल्यान गोंयांत भितर सरपाचो यत्न केलो. पोर्तुगीज सरकारान सत्याग्रहींचेर फारपेट केलो. तातूंत 20 सत्याग्रहींक मरण आयलें. स्वातंत्र्या उपरांत भारत सरकाराचे पोर्तुगीजां वांगडा उलोवणी करून शांतीपूर्ण उपाय काडपाचे यत्न सेगीत चालू आशिल्ले. मात हे यत्न फळादीक जाले ना. निमणे भारत सरकाराक लश्करी कारवाय करची पडली आनी मागीर सुरू जालो ऑपरेशन विजय. भारतीय सैन्यान 18 डिसेंबर 1961 दिसा गोंयची वाट धरली आनी कांय वरां भितर पोर्तुगीजांक आत्मसमर्पण करचें पडलें. आझाद मैदानार पोर्तुगालच्या निमण्या वायसरॉयान आत्मसमर्पणाच्या कबलातीचेर सय केली. गोंय पोर्तुगीजांच्या शेकांतल्यान मुक्त जालें आनी तिरंगो हुबयलो. स्वातंत्र्याच्या संघर्षाची ही काणी रक्तान बरयल्या. ज्या मुक्त स्वतंत्र हवेन आमी श्वास घेतात त्या खातीर कितल्याशाच स्वातंत्र्य सैनिकांनी सर्वोच्च बलिदान दिलां. हो त्याग आमच्या काळजांत राखून दवरूंक जाय. गोंय मुक्त जावन 60 वर्सां जाता आसतना दर एका गोंयकारान ह्या उत्सवांत वांटेकार जावचें असो उलो गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी मारला. जय हिंद. देव बरें करूं. फुडल्या पावलार हांव ही कार्यावळ मुखार व्हरता आसतना हांव म्हाका आमच्या महाविद्यालयाचे प्राचार्य तांच्यांनी मानेस्तां वेदीर घेवन येवचें आनी बसकार करचें. सगळ्यां लागीं मागता तांच्यांनी ताळ्यांचो जयकार करचो.
भूषण भावे हे कोंकणी साहित्याच्या मळावयले एक नामनेचे ताकीवंत आणि फाकीवंत व्यक्तिमत्व. शिक्षक, लेखक, वक्तो, अनुवादक अशी बहुआयामी तासा तांच्या जिणेक लावल्या. ताका 30 वर्सां महाविद्यालयीन पावड्यार कोंकणी शिकोवपाचो हेतू आसलो. तांणी खंड वेवसायाचेर आदारीत कांय कादंबऱ्यांचो अभ्यास, मूल्य परिवर्तनाच्या संदर्भात ह्या विशयाचेर कोंकणीत डॉक्टरेट घेतल्या. सध्या ते विद्याप्रबोधिनी वाणिज्य, शिक्षण, संगणक आणि व्यवस्थापन महाविद्यालय परभणी हांगा प्राचार्य म्हणून आसात. तांणी 3 शोध निबंध, साहित्य नवनीत, कारवारी कोंकणी पुस्तकांचे सहलेखन म्हणून काम केलां आणि माटोळी गोंयांतले पारंपारीक खेळ ह्या पुस्तकांचे संपादन केलां. विजय तेंडुलकर हांचे मराठी नाटक कमला, APJ अब्दुल कलाम हांचे मार्गदर्शी व्यक्तिमत्वाक अनुवादीत करून कोंकणीत हाडला. तशेंच कथा सरस्वती, नदी सरस्वती सारखी पुस्तकां कोंकणीत हाडून कोंकणी साहित्याच्या दारान गिरेस्त केला. घुमटा गाज कोंकणी ह्या पुस्तकांचे कार्यकारी संपादन तर विवेक मराठी पुस्तकाचे ते अतिथी संपादक आसात. गोंयांत कोंकणी भाशेमुखावयल्यो अडखळी ह्या विशयांचेर कोंकणी मराठी दिसाळ्या नेमाळ्यांनी साबार लेख तांणी उजवाडायले. अनुवादाच्या मळावयलो तांचो वापर दोळे दिपकावन आसा. गोंय प्रदूषण मंडळ, खण कंपन्यो, वीज प्रकल्प आनी हेर संस्था खातीर उपेगात पडपी तांत्रीक आनी विज्ञानीक संहिता तयार केल्या. गोवा कोंकणी अकादमी आनी विज्ञानीक आनी तांत्रीक शब्दावली आयोग नवी दिल्ली हांच्या अनुवाद प्रकल्पा खातीर तज्ञ सदस्य म्हणून काम पळयला तांच्यांनी. तशेंच आकाशवाणी केंद्र आनी दूरदर्शन केंद्र पणजी हांच्या साबार सांस्कृतीक आनी साहित्यीक कार्यावळींत सूत्रसंचालन केला. तांकां 2007 वर्सा माटोळी ह्या संपादीत पुस्तका खातीर डॉक्टर TMA पै मंगळूर संस्थेचो उत्कृष्ट कोंकणी पुस्तक पुरस्कार फावो जालो. तांणी 2003 ते 2005 आनी 2012 ते 2015 अशे 2 कार्यकाळ गोवा कोंकणी अकादमीचे उपाध्यक्ष पद सांबाळ्ळां. तशेंच गोंय विद्यापीठाच्या राष्ट्रीय सेवा येवजण कार्यावळीचे सहनिमंत्रक, राजभास सल्लागार मंडळाचे सदस्य, गोंय सरकाराच्या ग्रंथालय मंडळाचे सदस्य, भारतीय भाषा संस्थान मैसूर अशा साबार संस्था खातीर मोलादीक योगदान दिलें. सध्या ते केंद्रीय साहित्य अकादमी नवी दिल्ली हांच्या भाषा सल्लागार मंडळ कोंकणीचे निमंत्रण आसात. तशेंच भारतीय सांस्कृतिक संबंध परिषद नवी दिल्ली आनी भारतीय भाषा संस्थान मैसूर ह्या संस्थेचे ते सदस्य आसात. अशें भोवगुणी मार्गदर्शन आमकां लाभल्या हें सांगपाक आज खूब खोस भोगता म्हाका. हांव मागतां बाय रुचिरा राव हाचे लागीं ताणें सराक फुलाचो तुरो दिवन ताका येवकारचें. माचेर आमचे मदीं मुखेल सोयरे म्हण आसात गोंय राज्याचे आदले मुखेलमंत्री आनी हरवल पंचक्रोशी शिक्षण मंडळाचे अध्यक्ष भौमानेस्त श्री लक्ष्मीकांत पार्सेकर सर. हांव मागतां बाय रश्मिता बाणावलीकर हाचे लागीं की ताणें फुलांचो तुरो दिवन सरांचें स्वागत करचें. तशेंच आमचे मदीं आसात गोंय मुक्त करपाक आपलें योगदान दिलां अशे सुटके झुजारी पयले सुवातेर भौमानेस्त श्री संजय प्रभुदेसाय. हांव मागतां बाय रुचिरा राव हांचे कडेन की ताणें फुलांचो तुरो दिवन तांकां येवकारचें. संजय प्रभुदेसाय. आनी दुसरे सुवातेर भौमानेस्त श्री नकुल नार्वेकर सर. हांव मागतां बाय रश्मिता हाचे कडेन की ताणें फुलांचो तुरो दिवन सराक येवकारचें. तशेंच आमचे मदीं आसात आमच्या महाविद्यालयाचे प्राचार्य
महादेव सोयरे गोवा राज्याचे माजी मुख्यमंत्री आणि हनुमान पंचकृषी शिक्षण मंडळाचे चेअरमॅन श्री लक्ष्मीकांत पार्सेकर सर, आजचे रिसोर्स पर्सन प्रोफेसर भूषण भावे, प्राचार्य विद्याप्रबोधिनी कॉलेज, आज ज्यांचो सत्कार जावपाचो आसा ते सुटके जुजारी श्री मोमाने श्री संजय प्रभुदेसाय आणि मोमाने श्री नकुल नार्वेकर, हॉलांत उपस्थित आशिल्ले आमचे पत्रकार बंधू मकबूल आणि जयराज दाभोळकर, माझे सहकारी ह्या कॉलेजीतले सहकारी शिक्षक लँग्वेजीचे प्रभुत्व आसा ते मराठींतूय उत्कृश्ट उलोवपाक शकता, ते इंग्लिशींतूय उत्कृश्ट उलोवपाक शकता आणि कोंकणींतूय उत्कृश्ट उलोवपाक शकता. सरान जर सांगलें की एक आमचो वर्कशॉप दवरुया म्हणजे 2 दीस तुमी उलोवपाचें खंयच्याय एका टॉपिकाचेर जाल्यार सुद्दां ते उलोवपाक शकता. आनी दुसरी गोश्ट म्हणजे खंयच्याच भुरग्याक जे ते वर्कशॉप एटेंड करतले खंयच्याच भुरग्याक बेजार येवपाचो ना, इतले बरें तांचें उलोवप आसता. अशें दिसता की सरान उलयत रावप आनी आमी सगळ्यांनी आयकत रावप. माटोळी हाचेर तांच्यांनी एक पुस्तक बरयलां, माटोळी ह्या विशयाचेर सुद्दां ती माटोळी आसा हाचेर सुद्दां सर कंटिन्युअस 2 दीस उलोवपाक शकता. अशें इतली नॉलेज आशिल्ल्या मदीं आज आमच्या मदीं आमकां रिसोर्स पर्सन म्हणून लागिल्ले आसा. आजचो हो दीस जो आसा तो आमी सगळ्यांनी याद दवरपासारको आसा अशें म्हाका दिसता. सगळ्यांनी याद दवरपासारको कित्याक आज एक 3 योग घडून आयल्यात आनी ताचे सगळे श्रेय हांव पार्सेकर सराक दिता. आझादी का अमृत महोत्सव हो चालू आसा आनी गोवा @60 म्हणजे अशें वांगडा दोनी म्हणजे भारताचो स्वातंत्र्य दिन आनी गोंयचो मुक्ती दिनाचे 60वो आनी भारताचो इंडिपेंडन्स डेचो म्हणजे स्वातंत्र्य दिनाचो 75वो वांगडा मनयता हो एक योग जालो. दुसरो योग आज आमच्या मदीं 2 सुटके जुजारी आसात. म्हणजे एक पिढी ज्यांच्यांनी गोंया खातीर आपलें सर्वस्व पणाक लायलें, गोंयाक मुक्त करपा खातीर आपलें सर्वस्व पणाक लायलें अशे 2 सुटके जुजारी आमचे कडेन आसात. ताच्या नंतर स्वतंत्र मेळ्ळ्या नंतर ह्या गोंय डेव्हलप जावचें, गोंयची उदरगत जावची म्हणून कार्यरत आशिल्ले आमचे पार्सेकर सर, जेंच्यांनी गोंयच्या उदरगती खातीर कितलेशेच वावर केल्लो आसा. अशें पार्सेकर सर म्हणजे गोवा मुक्त जावचें म्हणून सुटके जुजारी, गोंयचो डेव्हलपमेंट जावचो म्हणून पार्सेकर सर, त्याच बरोबर आजचे रिसोर्स पर्सन आसा ते एज्युकेशन फिल्डांत जेंचे उदरगत जावची गोंयची म्हणून तांचो सहभाग आसा ते, किंवा आमी म्हणजे हांव म्हाकाय धरता गोंयची उदरगत जावची म्हणून एक बारीकसो कितें तरी आमचो सुद्दां सपोर्ट आसतलो अशें आमी आनी तुमी फ्युचर टिचर्स, फुडले भविश्य, ह्या गोंयचे भविश्य घडोवपी फुडले तुमी एकाच सभागृहांत बशिल्ले आसा. हो सुद्दां एक योगायोग. अशें 2 हांवें सांगले. तिसरो योग गोंया खातीर जेंच्यांनी गोंया मुक्त जावपा खातीर जेंच्यांनी वावर केलो तांचो सत्कार एक जेणे उदरगत करपा खातीर जेणे आपलो हातभार लायलो, सिंहाचो वांटो उचललो अशा मनशा कडल्यान तांचो सत्कार जातलो. आनी तो सत्कार परत कोणाच्या मुखार जातलो तर जे फुडले जे पळय भविश्य घडोवपी आसा गोंयचे अशा भुरग्यां मुखार तांचो सत्कार जातलो. हो तिसरो योग. अशे 3 योग ह्या आजच्या दिसाक घडून आयिल्ले आसा आनी ह्या 3 योगांक आमी साक्षीदार आसा हें आमचें भाग्य अशें म्हाका दिसता. गणपत पार्सेकर कॉलेज ऑफ एज्युकेशनान भरपूर एक्टिविटीज आमी ऑर्गनायज करतात. गोवा @60 किंवा आझादी का अमृत महोत्सव हाचेर एक्टिविटीज करपाचे अशें जेन्ना ठरलें तेन्ना हांवें एक आमची जी प्लॅनिंग कमिटी आसा तांकां सांगलें की सगळ्या डिपार्टमेंटा कडल्यान एक्टिविटीज मागोया. प्रत्येक डिपार्टमेंटांतल्यान वेगळी एक्टिविटी आयली. ताच्या नंतर आमकां स्क्रुटिनी करची पडली, बाबा ही एक्टिविटी घेवया, ही एक्टिविटी घेवया, ही एक्टिविटी घेवया, बरोबर एक्टिविटी. सो एक्टिविटीज कंडक्ट करपाक गणपत पार्सेकर कॉलेज ऑफ एज्युकेशन केन्नाच फाटी ना आनी हेज्या फुडें सुद्दां आमच्यो एक्टिविटीज चालूच आसतल्यो. आतां ह्या दोनी कार्यक्रम
जाल्यार एक 2-3 एक्टिविटीज आमच्यो वाडल्या आसल्यो. आमी गोवा एट 60च्या अंडर आमी असल्या फार्मर्सां खातीर बी किपिंगाचेर वर्कशॉप घेतलो. ब्रेस्ट कॅन्सर अवेरनेसचेर आमी एक कार्यक्रम घेतलो. अशे विविध कार्यक्रम आमी वर्सभर आमी आयोजीत अशे कार्यक्रम आयोजीत करता आनी गोवा एट 60 म्हणून सुद्दां आमी आयोजीत केल्ले आसा. हांव चड उलयना. म्हाजी भुशण भावे सराक खबर आसतली की म्हाजी PES कॉलेजान वळख कशी आशिल्ली की तो चड उलयना अशी वळख आशिल्ली. सो हांव आतांय बी चड उलयना आनी हांव म्हाज्या भाशणाक विराम दिता. देव बरें करूं. गोंय मुक्ती चळवळीत वांटो घेवन गोंय मुक्त करपाक व्हड योगदान दिल्ल्या अशा ज्येश्ठ सुटके झुजाऱ्यांचो भोवमान करपाक आमकां खूब व्हड खोस भोगता. सगळ्यान पयलीं भौमानेस्त श्री संजय कृष्णराव प्रभुदेसाय जे क्रांतिकारी गिल्बेर्ट रिबेरो जे रेबोडा गांवचे रहिवाशी आशिल्ले तांच्या सकल तांच्यांनी गोंय चळवळी खातीर खूब योगदान दिलां. तांच्या बरोबर खूब काम केलां. तशेंच चंद्रकांत केंकरे, जयकृष्ण शिरोडकर, जयसिंगराव राणे ह्यांच्या नेतृत्वा सकयल तांच्यांनी खूब काम केलां. सरांक 2दा कैदी केले गेले कित्याक तर ते पोर्तुगीज ह्या भाशेचे विद्यार्थी आशिल्ले आनी पोर्तुगीजां बरोबर संवाद सादिल्ल्या कारणान तांकां कैदी केले गेले. ताच्या उपरांत खूब त्रास काडून तांकां मागीर पुलिसांनी सोडले. पेडण्या पुलीस स्टेशनार तांकां सोडले. हांव मागता आमच्या संस्थेचे अध्यक्ष भौमानेस्त लक्ष्मीकांत पार्सेकर सरा लागीं की तांच्यांनी सरांक श्रीफळ आनी शाल दिवन तांचो सत्कार करचो.
श्रीकांत काळसेकर सरांना देखील ह्या समयात त्यांच्यानी आम्हाला मार्गदर्शनाची उत्तर आजच्या सोहळ्याचे मुख्य वक्ते आमचे मित्र डॉक्टर भूषण भावे, ज्या दोन स्वातंत्र्य सैनिकांचो हांगा सन्मान जालो ते श्रीमान संजय प्रभुदेसाय आणि श्रीमान नकुळ नांदूरकर, आमच्या कॉलेजचे प्रिन्सिपल उदित नाटेकर, आमचे पत्रकार मित्र आणि विद्यार्थी मित्र, गोयच्या मुक्तीक 60 वर्षां पूर्ण जातात. गोयच्या मुक्तीन आमकां कितें दिलें हे आमच्या सगळ्या समोर आसा. ज्या भागात एखादी प्राथमिक शाळा आणि ती पुर्तुगीज, भारतीय भाषेत मराठीत असली जाल्यार ती कोणाच्या तरी वसरेचेर आणि ज्याची फी दिवन आसताली. तो हरमलचो गांव किंवा हरमल सारखे असे गांव हळूहळू आज शैक्षणिक प्रकल्प उबे करू शकले. हो चेंज म्हणजे जंय सही करपाक सुद्धा शिक्षण मेळनासलें, थंय शैक्षणिक संस्था, शिक्षक निर्माण करणारे शैक्षणिक संस्था सुद्धा निर्माण करू. हो बदल देशाच्या स्वातंत्र्य लढ्यात आणि त्याच्यानंतर 14 वर्षांनी गोंय मुक्त झाले त्या मुक्ती लढ्यात ज्या असंख्य देशभक्तांनी बलिदान केले, आहुती दिली, सर्वस्व अर्पण केले, जेणी कैद भोगली, अनेक जण जे स्वातंत्र्य पळोवंक पावले ना आणि गोंयची मुक्ती पळोवंक पावले ना, अशा हजारो देशभक्तांच्या त्यागातसून, बलिदानातसून आम्ही स्वातंत्र्य आणि मुक्ती भोगतात. त्या स्वातंत्र्य लढ्याचे प्रतीक, त्या मुक्ती लढ्याची ओळख आणि परिचय सांगणारे आज समाजात उरलेले ना. कारण गोयच्या मुक्तीकूच 60 वर्सां लागली. आमचे भाग्य की आमच्या तालुक्यात अशो 2 व्यक्ती आसात आणि जे आज आमच्या व्यासपीठाचेर आसात. एक संजय प्रभुदेसाय, तसेच विरगड्यार रावणारे, मुक्तीच्या काळात कदाचित 16, 17, 18 वर्षाचे असत, 20 वर्षां, 20व्या वर्षात ते गोंय मुक्त झाला. म्हणजे साधारण आता त्यांचे वय 80चे असतले. म्हणजे आजय तांची जर शरीर पळयत जाल्यार आजूय एखादी मुक्ती लढ्यात भाग घेवपाची तेंची तयारी आसूं शकता. इतले घट. आता थोडे वयोमानाप्रमाणे बंधनां येतात, ही गोष्ट वेगळी. ताणें ख्यास्तय भोगल्या, उलीत करता आसतना जालो. आज तांच्या फाटल्यान तांची घरकान्न सुलक्षणा देवी, संजय प्रभुदेसाय ती आसा. तांकां 2 भुरगे आसात. एक कृष्णराव जो PI म्हणून काम करता गोवा सरकारच्या सेवेत, आणि एक नेताजी राव म्हणून WRD डिपार्टमेंटात आसा. आमचे दुसरे
नकुळ नार्वेकर हे गोंय मुक्त झाल्यानंतर शिक्षक म्हणून सरकारी शाळेत सरकारी सेवेत सामील झाले आणि शिक्षक म्हणून प्राथमिक शाळेचे शिक्षक म्हणून रिटायर झाले. त्यांच्याबद्दल वैशिष्ट्य सांगपाचे म्हणजे चांदेर गावाच्या बाजूक हाळी म्हणून नाव आसा तिचल्ले ते. चांदेर गावात एक सरकारी माध्यमिक विद्यालय आसा. त्या विद्यालयाक नाव दिल्लें आसा हुतात्मा बापू गवस हायस्कूल. तुम्ही सगळ्यांनीच ऐकले आसा हुतात्मा बापू गवस हायस्कूल. बापू गवस हे हुतात्मा झाले, गोवंत मुक्तीच्या लढ्यात हुतात्मा झाले. आणि बापू गवसाची जी मुलगी लीला बापू गवस हिचे लग्न नकुळ नार्वेकराकडे जाते. ती उलयता आसतना सांगता की आपल्या बापू गवस आपले बाबा हे तशें पळोवपाक मेळ्ळे ना. आपूण 2 वर्सांची आसतनाच तांकां हुतात्म्या आयले. लीला बापू गवस ही लग्न जावन शुभांगी नकुळ नार्वेकर जाली. आता ती साधारण 70-72 वर्सांची आसतली. तांच्या घरांत 3 धुव आणि 1 पूत. जो पूत सुरेश नार्वेकर आसा हांव मुद्दाम उल्लेख करता, तो जज आसा. तांच्यो 2 धुवो अल्का आणि सीमा ह्यो शिक्षिका म्हणून काम करतात. आणि त्यांची 3री निमणी धूव शिल्पा नार्वेकर, शी इज डॉक्टर बाय प्रोफेशन. ती गोवा मेडिकल कॉलेजीत न्यूरोलॉजिस्ट म्हणजे न्यूरोलॉजी डिपार्टमेंटातली न्यूरोलॉजिस्ट सुपर स्पेशलिस्ट डॉक्टर शिल्पा नार्वेकर ह्यो सुपर स्पेशलिस्ट म्हणून काम करता. असे स्वतंत्र सैनीक जाणे अशी कुटुंबां खूपच थोडी मेळटात पळोवपाक. कारण खुबशीं कुटुंबां ही स्वतंत्र सैनीक गेलो आणि मागीर ती देशोधडी कुटुंबां पावली. पण अशी काही कुटुंबां आसात जेणे परिश्रम घेतले, जेंच्यांनी स्वतंत्र लढ्यात उडी घेतली, तुरुंगवास भोगलो, पुलिसांचे पाखऱ्यांच्यो लाटव्यो खाल्ल्यो, फोटो खाल्ल्यो. पण त्याच्यानंतर स्वातंत्र्य ते कमी वयाचे असल्यामुळे ते सगळे 17, 18, 20 वयाच्या काळात असल्यामुळे त्याच्यानंतर मुक्ती जी झाली या मुक्तीन जो गोंय मुक्त झाले आणि गोंय मुक्त झाल्यामुळे लग्न आणि मागीर त्याच्यानंतर गोंय मुक्तीची जी फळां आसा ती फळां तांच्या दुसऱ्या पिढयेक मेळ्ळी. ताणें लढ्यात भाग घेतलो तर फुडल्या पिढयेक आपल्या भुरग्यांक फळां मेळची म्हणून न्हय तर फुडल्या पिढयेक फळां मेळूंक जाय. आज हांवें मुद्दम तांच्या दोगांयच्या भुरग्यांचो उल्लेख इतल्या खातीर केलो की तांकां निश्चितपणे आज समाधान दिसतलें, उर्बे भरीत समाधान दिसतलें की आमी जे कश्ट केले, त्याग केले, परिश्रम केले ताची उपलब्धी आज सगळीकडे दिसता. केवळ आपल्या कुटुंबापुरतीच न्हय तर सगळे गोमंतकीयाची कुटुंबां सुशिक्षित लक्षात काल खूप उशिरा आयले की गोवा मुक्तीचो 60वो जर सेलिब्रेशन आज आमच्या कॉलेजीत जाता जाल्यार आमी सराक आमच्या सगळ्यांच्या समक्ष, तुमच्या सगळ्यांच्या समक्ष जर संस्थेतर्फे किंवा इन्स्टिट्यूशना मार्फत जर तांचो गौरव करूंक मेळटा आसत जाल्यार तुमच्या सगळ्यांच्या स्मरणात तुम्ही साक्षीदार असलेली ही घटना ही उरची ह्या भावनेतून हांवें तांकां विनंती केली आणि ते आज आयले. एक गोवा मुक्तीची गोवा एट 60 हाचे आमी खूब कार्यक्रम केले. पण त्या सगळ्या कार्यक्रमान म्हाका दिसता स्वातंत्र्य सैनिकाचो 2 जिवंत स्वातंत्र्य सैनिकाचो गौरव ही खूप महत्वाची गजाल आसा.
ते आमच्या उतराक मान दिवन आयले, त्यामुळे हांव तांचो सदस्या ऋणी आसा. आयचो कार्यक्रम हो डायरेक्टर हायर एज्युकेशन सरकार आणि जेचे खातीर प्रमुख वक्ते आमचे मित्र डॉक्टर भूषण भावे आयिल्ले आसात. त्या कार्यक्रमाचो भाग म्हणून स्वातंत्र्य लढ्याचे हायलायट्स दाखयणारो एक लघुपट सुद्दां तुमी पळयल्लो आसा. तुमकां सगळ्यांक आणि खास करून ह्या कार्यक्रमाक लागून थोडो कार्यक्रमाक आमच्या ठरलेल्या कार्यक्रमाक थोडो विलंब जाला. तुम्ही सगळे उदार अंतकरणान हे स्वीकारतात, भितर पार्टिसिपेट जाल्ले आसात. तुमकां सगळ्यांक बद्दल सगळ्यांक कृतज्ञता व्यक्त करून हांव म्हज्या वाणयेक विराम दिता. देव बरें. आता आमच्या कार्यावळीचो खास थीम ज्याची आमी उत्सुकतायेन वाट पळयता ते म्हळ्यार कोंकणी कवितेंतली गिरेस्ताय जाणून घेवपाची. देखून मुखावेली सुत्रां हांव आमचे मुखेल उलोवपी डॉक्टर भूषण भावे आमचे लागीं सोंपयता आनी बाकीच्या मानेस्तांक विनंती करता की तांच्यानी सकयल बसका घेवची. या हर्बल पंचक्रोशी संस्थेचे अध्यक्ष आमचे ज्येष्ठ मार्गदर्शक भौमानेस लक्ष्मीकांत बाब पारेकर, या संस्थेचे या कॉलेजीचे प्राचार्य उदेश बाबुदेश आणि खूप बरे दिसले आयज लक्ष्मीकांत बाबा नायक हांगा या दोन मानेस्त स्वातंत्र्य सैनिकांक आमचे मदीं आपयले, संजय बाब प्रभुदेसाय आणि नकुल बाब कांदोळकार. तुमकां सुरवातीकूच नमन करता. आणि आयज जो कितें एक लावड थिंकींग हांगा जावपाचें आसा डायरेक्टरेट ऑफ हायर एज्युकेशन आणि हे हर्बल पंचक्रोशी महाविद्यालय, ताका तुमच्या समोर तो इतिहास म्हणजे जशें लक्ष्मीकांत बाबान सांगलें 20 वर्सांचे आसतना तुमी स्वातंत्र्य लढ्याक पडिल्ले. तुमच्या मुखार 20 वर्सांचे भुरगे बशिल्ले आसात जे भावी टिचर्स आसात आणि म्हणून तांच्या मुखार हो इतिहास व्हरतना फुडलीं 60 वर्सां हो इतिहास आमी भविष्य काळात परावर्तीत करतले अशें तरेचें वचन तुमकां ह्या सगळ्या ऑडियन्साच्या वतीन हांव सगळ्यांक सुरवातीक दिता. 2 न्हय 3 सुंदर योगायोग फाल्यांच्या 19 डिसेंबराक आसात. 2 उद्देशान सांगल्यात तुमकां. एक आशिल्लो भारत के स्वतंत्रता के 75 साल, 75 वर्सां पूर्ण जातात भारत स्वतंत्र जावन, हो एक योगायोग. दुसरो योगायोग स्वाभाविकपणान आमकां सगळ्यांक खबर आसा गोंयचे मुक्तीक 60 वर्सां पुराय जातात. आणि तिसरो योगायोग जो खऱ्या अर्थान जुनापासून सुरवात जालो 18 जुनापासून, की गोंयची जी क्रांती जाली 1946 राम मनोहर लोहिया यांच्या मार्गदर्शनाखाला, ते गोंयचे क्रांतीक 2 वर्सां 75 वर्सां पूर्ण जाले. असे 3 सुंदर योगायोग या फाल्यांच्या स्वातंत्र्य दिनाक मुक्ती दिनाक आसा. खरं म्हणजे स्वातंत्र्य कितें मुक्ती कितें म्हणपा खातीर समानार्थी शब्द आसा. बट वेन वी से इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल तेन्ना आमकां एक अर्थ वेगळो अभिप्रेत आसता. आणि वेन वी से गोवन लिबरेशन मुवमेंट, आमी गोंयच्या मुवमेंटाक फ्रीडम स्ट्रगल म्हणनात आणि भारताच्या स्वातंत्र्याक आमी लिबरेशन म्हणनात. हाचें कारण उर्वरीत भारतान ब्रिटिशांनी आपली सत्ता सकयल दवरली, धवो बावटो उबयलो आणि सत्ता जी आसा ती भारताच्या ताब्यांत दिली आणि ते गेले. ताच्या खातीर खंयचीच सैनिकी कारवाई करची पडली ना. पूण भारत देशाच्या बाबतींत जितलें घडलें, उर्वरीत भारत देशाच्या बाबतींत, गोंयच्या बाबतींत मात सैनिकी कारवाई करची पडली. चारूय वटेंतल्यान सैन्य भितर घालचें पडलें. तेन्नाच पोर्तुगीजांनी शरणागती पत्करली. म्हणून गोंयचें लिबरेशन, गोंयची मुक्ती आसा. बेश्टेच स्वातंत्र्य मेळना. ताच्या खातीर जे हाल कश्ट सगळ्या स्वातंत्र्य सैनिकांनी भोगल्या, तातूंतल्यान सगळ्यांतल्यान आयज आमी हो स्वातंत्र्याचो मुक्तीचो दीस पळयता.
विषय म्हाका दिला तो गोंयच्या 60 वर्सांच्या मुक्तीचेर उलोवपाचो. ही 60 वर्सां मुक्तीची जी आमकां लाभली ताच्या फाटल्यान एक प्रचंड मोठो इतिहास आसा. कदाचित केन्ना तरी इतिहासान ताची झलक तुम्ही शिकले आसतले. एक काळ आशिल्लो 8-9 शतक, ज्या शेकड्यात गोंय एक व्यापारी केंद्र म्हणून प्रसिद्ध आशिल्लें. गोवा, गोवापुरी, गोपकपट्टण अशी कितलीशींच नांवां त्या बंदराक त्या काळात आशिल्लीं. आणि ह्या बंदरांतल्यान लागीं 16-17 देशां व्यापारी संबंध आमचे चलताले. अकाक लोळकारांनी एक सुंदर पुस्तक बरयलां, मुद्दाम तुम्ही सगळ्यांनी ते वाचचें. पुस्तकाचे नाव आसा हिंदुस्तानचे 2 दरवाजे, भारताची 2 दारां. संपूर्ण भारतातल्यान जी आर्थिक उलाढाल जाताली, जी व्यापारी उलाढाल जाताली, ती ह्या 2 दारांतल्यान जाताली. आणि आम्ही गोंयकार म्हणून आमकां अभिमान आसपाक जाय तातलें एक दार हें मुरगांव बंदर आशिल्लें, जाका गोंय पट्टण म्हणटात. आणि तातूंतल्यान आमचो 16-17 देशां कडेन व्यापारी संबंध आशिल्ले. झांझिबार कडेन आमचो व्यापार चलतालो. त्या काळान समुद्रमार्ग हो एकूच मार्ग प्रबळ आशिल्लो. आणि लक्षात घ्या, इतिहास सांगता त्या प्रमाण 1.5 ते 2,000 कारवां शिप्स दर दिसा गोंयांतल्यान भायर सरतात. म्हणजे कितली व्यापारी उलाढाल 8व्या ते 9व्या शतकापासून गोंयांत चलताली हें आमकां कळटा. व्यापार कसलो आशिल्लो? व्यापार कपडे लत्त्यांचो आशिल्लो, सुती कपड्यांचो आशिल्लो, सिल्काचो आशिल्लो, लोकरीचो आशिल्लो. व्यापार मसाल्यांचो आशिल्लो. आणि व्यापार करपी लोक आशिल्ले अरबी व्यापारी. हे अरब व्यापारी हांगाच्यान गोंय माल सगळो व्हरताले आणि संपूर्ण आशिया खंडात ते वटेन आफ्रिका खंडात पासून ग्लोब ज्यांनी पळयला, सगळ्यांनी ग्लोब पळयला, युरोप खंडात सुद्धा हो माल पावतालो. आणि प्रचंड मक्तेदारी आशिल्ली अरबांच्या व्यापाराची. म्हणजे गोंयची रेव्हेन्यू त्या काळातली, जेन्ना पोर्तुगीजांनी गोंय ताब्यात घेतले, आता आम्ही 15व्या शतकात आयले, तेन्नाचो गोंयचो रेव्हेन्यू 10,000 पावंड आशिल्लो. म्हणजे पळयात, इतली व्यापारी उलाढाल गोंयच्यान तेन्ना वताली. कपडे वताले सुती, तांच्या थंड प्रदेशा खातीर तांकां गरजेचे आसात म्हणून गरम कपडे वताले, सिल्काचे कपडे वताले. पुराय उत्तर भारतांतल्यान सगळे कपडे हांगाच्यान वताले. सगळे मसाले वताले. मसाले कित्या खातीर? बिर्याणी करपा खातीर नाशिल्ले ते मसाले. तर 6 महिने ज्या देशांनी सूर्य दिश्टी पडना त्या देशांनी जेन्ना कांयच भायले सगळें अन्नधान्य मेळना अशा वेळाचेर, जसो आमी पावसाचो पुरमेंत आमच्या घरांनी करताले पयलीं, तशे तरेन अन्नाचो पुरमेंत करपा खातीर मांस मटण जे आसा ते तिगोवन दवरपा खातीर, प्रिजर्वेशना खातीर त्या मसाल्यांचो खूब मोठ्या प्रमाणाचेर उपयोग जाता. साखर आमच्या देशा भायर वताली खूब मोठ्या प्रमाणाचेर. अशें जायते जड जवाही वताले खुबशे. आणि येताले कितें परत त्या बदल्यान भांगर येताले. आणि ह्यो सगळ्यो कपोलकल्पीत काणयो न्ही, इतिहासान सगळें नमूद केल्लें आसा ह्या विशयाचेर. आमी इतिहासाची पानां जर वचून पळयलीं जाल्यार लक्षात येता. खंयच्या जातीचो संदर्भ म्हणून सांगिना, पूण तातूंत कितें ना कितें आमकां तातूंतल्यान क्ल्यूज मेळटात इतिहासा कडेन वचपाचें. आमच्या गोंयांतल्या शेट समाजाची, सोनार समाजाची नांवां पळयात, आडनांवां. ही सगळी आडनांवां जी आसात सोनार समाजाची, ही समुद्र किनाऱ्या कडेन जोडिल्लीं आसात. हे सोनार हो समाज कसो हांगा हो भांगर सगळें देंवून घेता, ताची सगळी वजन करता. अशा पद्दतीन हो इतिहास सगळो बरयल्लो आसा. पयलींच्या काळापासून गोंयाक कितें म्हणटात, लोक कितें म्हणटात गोंयाक ते तपासून पळयात. सुनापरान्त नांव गोंयांत आशिल्लें, जें एका पेपराक कोंकणीच्या दिल्लें म्हणजे. सुनापरान्त म्हणजे कितें? भांगराळे अशे तरेचो अपरांत. सुना म्हणजे स्वर. ह्या प्रदेशाक भांगराळे म्हणले आदल्या तेंपासून. एल दोरादो, सिदादी गोवा, ही सगळी नांवां भांगरा कडेन, वैभवा कडेन बोट दाखयतात.
शतकापासून अथकपणान हे सगळे 13व 14व 15व शेंकड्यापर्यंत चलले. प्रचंड भरभराट त्या काळात झाली. आणि एखाद्या देशाची, आमच्या सारख्या देशाची भरभराट जर पळोवपाची झाली, कशी मेळटाली पळोवपाक? ती देवळांच्या संदर्भात पळोवपाक मेळटा. जर एखाद्या भागातले देऊळ जर खूप मोठे असा, प्रचंड वैभवशाली असा, जाल्यार समजूपाचें समाजूय बी तितलोच सदन आसा, तितलोच समृद्ध आसा, अशें गणित ऑन एन एवरेज म्हणपाक मेळटा. त्या काळातली मठ आणि मंदिरां जर पळयली, ताचो इतिहास जर काढून पळयलो, आज ज्याचे नामोनिशाण उपलब्ध ना, एकेका मंदिरांत 2,000 सेवेकरी असतात. म्हाळशेचे जे देऊळ वेर्णे आशिल्ले, आज जे परत काही उपस्थित जाला, बांदून तयार आसा, त्या देवळांत त्या काळात 2,000 सेवेकरी आशिल्ले. म्हणजे 2,000 एम्प्लॉईज ऑफ वन टेम्पल. हाच्या वयल्यान अंदाज येवचो की केदी मोठी इंडस्ट्री वॉज दॅट टेम्पल इटसेल्फ. Forget about such thousands of temples which were destroyed by Portuguese later. सप्तकोटेश्वराचा उल्लेख हांगा ह्या फितीन जालो. या सप्तकोटेश्वराचे मंदिर ज्याचो उद्धार जीर्णोद्धार छत्रपती शिवाजी महाराजांनी उपरांत केला, ते कितें दिवचलें नाशिल्लें देवूळ. दिवचलें ते आतां बांदलां शिवाजी महाराजांच्या काळात आनी ताचे पयलीं. त्या गावाचे नाव बी नागले नाशिल्लें. त्या गावाचें नाव इंदोळे आशिल्लें. विचारात तुमच्या मदले कोणी तरी त्या भागाचे आसा. त्या गावाक नार्वे हे नाव थंय पडलां बिकॉज नार्वे गांवच्यान सप्तकोटेश्वर मंदिर थंय स्थलांतरीत जालें. हे सप्तकोटेश्वराचे मंदिर ज्या नार्व्यात आशिल्लें, म्हणजे ज्या दिवाळीच्या बेटाचेर आशिल्लें, ते मोडपाक पयलीं मुसलमान आक्रमकांक आनी मागीर पोर्तुगीजांक दिसांचे दीस लागले. तितले ते मंदिर भव्य आशिल्लें. आजूय जर तुम्ही दिवाळी गेले जाल्यार त्या देवळाचे सगळे अवशेश तुमकां हांगा थंय सोदताना दिश्टी पडटा. आनी ताचे वयल्यान त्या देवळाचे भव्य दिव्य रूप जे आसा ते गोंयांत मुखार येता. सांगपाचो उद्देश इतलो की पोर्तुगीज जेन्ना गोंयांत आयले तेन्ना गोंय कितें दळदिलें नाशिल्लें. अत्यंत वैभवशाली शहर म्हणून ताका सगळी कडेन वळखता. जितले म्हणून फॉरेनर्स, जितले म्हणून ट्रॅव्हलर्स त्या काळात गोंयांत आयल्यात, भारतांत आयल्यात आनी गोंया कडेन भेट दिल्या, त्या सगळ्यांनी गोंयचो उल्लेख केल्लो आसा आनी एक प्रॉस्परस सिटी म्हणून केल्लो आसा. जेन्ना एट द टायम ऑफ अरायवल ऑफ पोर्तुगीज, टॉमे पिलिश नांवाचो एक फ्रेंच भोंवडेकार गोंयांत आयलो. संपूर्ण भारतभर भोंवलो आनी तो गोंयांतूय बी 3 वर्सां रावलो, 1512 ते 1515. आनी त्या काळात ताणें एक पुस्तक बरयलें. मुद्दम वाचत त्या पुस्तकाक इंटरनेटाचेर फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल आसा. आमच्या हातांत जे खेळणे आसा ताच्यो खुबश्यो गोश्टी अश्यो आसा की ज्यो फ्री ऑफ कॉस्ट आसा आनी आमी त्यो वाचूंक शकता. वॉयजीस वाचप. वॉयजीस म्हणजे ज्यो जलसफरी केल्यो लोकांनी भारताचो सोद घेवपाक, व भारत लोकांक खंय आसा ते इतलें जाणून घेवपाची उमळशीक जाल्ली, इच्छा जाल्ली, इतलो भारत हो प्रॉस्परस आशिल्लो त्या काळांत की सैन्याचे सैन्य, गलबताची गलबता आनी पयशांचे पयशे हे पोर्तुगालांतल्यान, स्पेनांतल्यान, बाकीच्या सगळ्या युरोपी देशांतल्यान सरकाराच्या काळातले राजे त्या काळातले हे दिताले. चला सोदून काडा खंय आसा हो भारत. आनी ह्यो सगळ्यो वॉयेजीस मेळटात तुमकां इंटरनेटाचेर फ्री ऑफ कॉस्ट. वॉयेजीस ऑफ वास्को द गामा वाचा. कशे तरेन तो पयले फावट भायर गेल्लो. 6-7 म्हयन्यांचो प्रवास आसा. ग्लोबाच्या एका बाजूक दुसऱ्या बाजूक वचप आसा. सोंपो नाशिल्लो प्रवास. दर्यांत चाचे लोक आसताले, दर्यांत वादळां येतालीं, तारू भरकटतालें, खंयचे दिशादर्शक यंत्र त्या काळांत नाशिल्ले. खाण जेवण सोंपतालें, उदक सोंपतालें पिवपाचें. पावर प्लॅनाची शाश्वती नाशिल्ली. 9-10 गलबतां जर पोर्तुगालांतल्यान भायर सरली, 2-3 गोंयांत पावर जर सुरक्षीतपणान भारताच्या देगेर खंय तरी लागताली. इतल्या प्रतिकूल परिस्थितींत सुद्दां सतत गलबतां खंयच्यान सुट्टाली, तर सतत मोहिमो जाताल्यो. कित्या खातीर? भारताक सोदपा खातीर. इतलो भारत कोणाक कित्याक जाय आशिल्लो तेन्ना? तीच परिस्थिती गोंयची. आनी म्हणून हो गोंय सोदपा खातीर हो अफोन्स वास्को द गामा 3 फावटी आयलो. दुसरे फावट ताका मेळ्ळें. दुसरे फावट मेळ्ळें, तिसरे फावट मेळ्ळें आनी मागीर ताणें आपलें हांगा काम जें आसा तें सुरू केलें.
म्हाका एक अजाप दिसता की पयले फावट 1498 हो वास्को दा गामा कालिकताक देवलो. ताणें वखारी बांदल्यो थंय, हळूहळू आपलें प्रस्थान थंय केलें, बस्थान बांदलें थंय. पूण सगळ्यांचो दोळो त्या काळान गोंयचेर आशिल्लो. लक्षात घेयात, आमी गोंयकार आसात, आमकां हाचो अभिमान आसपाक जाय की सगळ्यांचो दोळो गोंयचेर कित्याक आशिल्लो. मागीर 1510 पोर्तुगीजांनी गोंयचें एक शार जिखलें. हळूहळू 2-3 तालुके जशे उदर सांगिल्ले तशे तिसवाड, बार्देस, साश्ट, मुरगांव धरून हे सगळे पोर्तुगीजांच्या ताब्यांत 1543 मेरेन आयले. आनी मागीर तांचें एम्पायर जें आसा, तुमी जर पळयत पोर्तुगालाचें एम्पायर, जाल्यार ते चायनान तयार जाले, मकाव तयार जाले, आफ्रिकेंतले कांय देश तांणी जिखले, थंय मेरेन तेंचें साम्राज्य सगळें तयार जालें. मोझांबीक मेरेन इतले वायड भायर कशें तेंचें एम्पायर सगळें पसरलें. खंयच्यान कालिकत टू गोवा टू मकाव टू मोझांबीक इतले वायड एम्पायर पोर्तुगीजांचें. 14-15 देश प्रोविन्सीस तांच्या ताब्यांत आशिल्ले. अश्यो गेम्स गोंयांत जाल्यो. तर ह्या सगळ्या एम्पायराचें कॅपिटल, राजधानी पोर्तुगीजांनी गोंयांत कित्याक केली? येदे व्हडले वास्ट एम्पायराचें कॅपिटल गोंयांतूच करचें तांकां कित्याक दिसलें? सेंट फ्रांसीस झेवियर गोंयांत आशिल्लो, एक पाद्री म्हणून तो वावुरलो गोंयांत. ताणें हांगा धर्मप्रचाराचें काम केलें. मागीर तो चायनाच्या वटेन गेलो, तिबेट गेलो, आनी तो खंय तरी मकाव देशांत ताका मरण आयलें. मकाव देशांत ताका मरण आयल्या उपरांत ताची कूड गोंयांतूच हाडून दवरची अशें त्या वेळार पोर्तुगालाक कित्याक दिसलें? वाय गोवा वॉज सो इम्पॉर्टंट टू देम? हाचे वयल्यान गोंयची म्हायती कळटा की गोंय कितलें प्रॉस्परस आसूं येता त्या हाचे वयल्यान आमकां ताचो अभिमान आसा. आनी म्हणून गोंयच्या इतिहासान आमी सगळे भावी शिक्षक आसात, आमी भुरग्यां मुखार इतिहास म्हणटाले, आनी जेन्ना इतिहास खबर आसता तेन्नाच तो मनीस फुडार घडोवपाक शकता, जाका इतिहासूच खबर ना. आनी म्हणून म्हाका बरें दिसलें पार्शेकार बाबान जाता बाबा मांड हो आमचो जितो जाता इतिहास 60-70 वर्सांचो. तो अशा एका गोंयची आमी काणी हांगा करता. कित्या खातीर म्हत्व आशिल्लें गोंयाक? तर जशें सांगलें नैसर्गीक बंदर आशिल्ले. आजूय तुमी पणजे वतात आनी पळयतात कॅसिनोच्यो बोटी, व्हडल्यो व्हडल्यो बोटी कितल्यो लागीं हाडून दवरिल्ले आसात जमनीक. पयस ना दर्यान लागीं हाडून दवरतात. 24 वर नॅविगेबल, एक्सेसिबल. हे गोंयचें वैभव. ही वेस्ट कोस्टावयली अत्यंत सुरक्षीत अशी बंदरां आसात. पोर्तुगीजांनी अशी कितली बंदरां निर्माण केली आपल्या ह्या सगळ्या साम्राज्यात, मकाव धरून मोझांबीक मेरेन, आनी कितली शहरां निर्माण केली. ह्या सगळ्याची राजधानी त्या काळात गोंयांत आशिल्ली, बिकॉज गोवा वॉज अ नॅचरल पोर्ट ऑफ दॅट टायम एंड टील टुडे. दुसरें कारण आशिल्लें संपूर्ण पश्चिम किनारो पळयात, ताजो जर केंद्रबिंदू आशिल्लो जाल्यार तो गोंय आशिल्लो. मागीर येता आमी इतिहासान तातूंच येता की ह्या भुंयेक परशुराम भुंय म्हणटात, आनी परशुरामान जे सातार कोंकण निर्माण केलें ताका फोकलोरान सातार कोंकण म्हणटात. सातार कोंकण म्हणजे सप्त कोंकण, कोंकणाचे 7 भाग. त्या कोंकणाचोय बी अधिपती जो आसा सप्तकोटेश्वर हो गोंयांतूच आशिल्लो. म्हणजे गोवा वॉज द कॅपिटल ऑफ नॉट ओनली पॉलिटिकल, नॉट ओनली फायनान्शियल, इकॉनॉमिक, बट इट वॉज द कल्चरल कॅपिटल ऑफ द एंटायर कोंकण, एंटायर वेस्ट कोस्ट. इतली गोंयची महती त्या काळाची. आयजूय बी संवसार सांगता, संवसार मानता की जाका बायोडायवर्सिटीचे हॉटस्पॉट म्हणटात, जगांत ते 7 किंवा 8 आसात, जंय खूप मोठ्या प्रमाणात बायोडायवर्सिटी आसा. अशा अख्ख्या संवसारांतल्या 7-8 बायोडायवर्सिटी स्पॉटांतलो एक बायोडायवर्सिटी स्पॉट म्हणजे वेस्टर्न घाट्स, जे चडांत चड गोंयांतल्यान वतात, सह्याद्री खंड, सह्याद्री घाट. सो इतलें महत्व आसा गोंयांत. पॉलिटिकल महत्व आसा, जिओग्राफिकल महत्व आसा, एन्थ्रोपॉलॉजिकल महत्व आसा की हे देशांत ल्हानशे भुंयेंत, जातून हांवें थरयलें हांगा पेडणेचें हांव मोटरसायकल घेवन भायर सरलो सकाळी च्या मारून हांगा ह्या कॉलेजीन, आनी हांव दनपार पर्यंत काणकोण पावता जेवपाक. काणकोणांत जेवन म्हज्यान भायर सरलो आनी चायेक हांव वास्को पावूंक शकता, आनी वास्कोच्यान च्या घेवन भायर सरलो जाल्यार हांव
7-8 मिनट बोल्या पावपाक शकता. 4 बॉर्डरी क्रॉस केले. 3600 किलोमीटरची भूंय आयची. या भुंयेतले जर तुम्ही लोकवेद पळयलो, लोककला प्रकार पळयले, 250 ते 300 लोककला प्रकार, तुम्ही आणि कुठली दुसऱ्या भागात इतलीच भूमी घेऊन पळया. थंय आसा कोण इतले वैविध्य, इतली वरायटी, अन्नधान्यातली वरायटी. आणि जो उदाहरण सांगतालो भांगराचो विषय, त्या भांगराच्या वस्तीतली वरायटी म्हाका याद जाता. म्हापशेंतल्या एका कॉलेजींत एका स्टुडंटांनी प्रोजेक्ट केलो डिवायड खूप वर्सां पयलीं. आणि गोंयांतली भांगरा शिंगरा हाचेर तो प्रोजेक्ट आशिल्लो. इतलो मोग गोंयच्या लोकांक भांगरा शिंगराचो, गरीबांतल्या गरीब मनशांचो. आणि त्या भांगरा शिंगराची नांवां पळयात. मोगऱ्या आटी, चाफ्या आटी आणि कितें वळेसर. कित्या वयल्यान आयलीं नांवां? नांव आयल्या फुलां वयल्यान, नांव आयल्या फळां वयल्यान, नांव आयल्यान आनी कित्या वयल्यान? सैमा वयल्यान. म्हणजे इतलो समरस जाला गोंयचो भांगराचो मोग की ते भांगर आनी निसर्ग आमचो केन्ना एकूच जालो, एकजीव जालो कळूंक ना. इतली ग्रेस्त परंपरा आसा भांगराची. पिकावळी पळयात. एक काळ असो आशिल्लो 26-27 तरांची पिकां गोंयकार स्वता घेतालो. म्हणजे कृषी क्षेत्रांत कितले प्रगत आशिल्ले आमचे पूर्वज गोंयांतले. आजबो आसत, कोरगूट आसत, कुसाळगो आसत, साळ आसत, नांवां घेयात. 27-28 अजूनय तातले कांय प्रकार रोयतात गोंयांत. आणि ती पेज बरी अशें डायबेटीक पेशंटांक आयज दोतोर सांगता ॲलोपॅथीची की तुमी कोरगुटाची पेज जेवंक ना. सोसायटीचो तांदूळ हाडून नाका थंयचो बाजारीक तांदूळ. खंयच्या भागांत खंयचें पीक लावपाचें हाचें ज्ञान गोंयकारांक आशिल्लें. उदक कमी आशिल्ल्या भागांत खंयचें पीक घेवप, उदक ज्या भागांत कमी पडटा सामकें कमी पावता उदक त्या भागांत खंयचें पिकावळ घेवप, न्हंयचे देगेर खंयचीं पिकां लावप, पावसान खंयचें वांयगणे पीक खंयचें आनी रबी पीक खंयचें, सर्दाचे पीक खंयचें हाच्या बद्दलचें ज्ञान लोकांक. साऱ्या बद्दलचें उपजाचं ज्ञान लोकांक आशिल्लें. खंयच्या झाडाचें पान जें आसा तें सारें म्हणून सावळ म्हणून घालपाक मेळटा हाचें ज्ञान लोकांक आशिल्लें. अजुनूय आसा. गाय नांवाची कल्पना निर्माण जाल्ली. कुळागरानूच गाय तयार करप, तातूंतच गायचें शेण कुळोवप तातूंत भितर. तें शेण काडून पाटान उडोवप. पाटाच्या उदका वांगडा तें प्रत्येक माडयेच्या मुळांत पावलें. 6-7 किलोमीटर दोंगर आसा, दोंगरार उदक आसा, गांवा मेरेन कशें पावतलें म्हणटा. त्या काळान लोकांनी पाट बांदले, चर बांदले, कॅनल्स बांदले, व्हाळ बांदले. आज हे व्हाळ जर PWDन बी बांदपाचे आशिल्ले, गोंयच्या आर्थीक बजेटांतली 10 बजेटां पावची नाशिल्ली. ते व्हाळ पूर्वजांनी बांदून दवरल्यात. तांचे उदकाची एक नॅचरल मॅनेजमेंट सिस्टम गोंयांत क्रिएट केली आसा. जीवनाचे प्रत्येक क्षेत्र पळयात तुम्ही गोंयकारांनी पादाक्रांत केले. स्थापत्यशास्त्र पळयात. ज्या पद्धतीच्या देवळांचो उल्लेख झाला, वदोळी जालो सप्तकोटेश्वराचो 12व्या शतकातलें मंदिर, आदी कळस मगपाय, हे बाणपंथी पद्धत. साकोव पळयात. मांडवीचो पूल गेलो म्हणून 15-20 वर्सां पयलीं, पूण गोंयांत पोर्तुगीज तेंपा वयले तेच्या आदले साकोव गांवांतले ते साकोव अजून बऱ्यापैकी मजबूत आसा. ते कशे मजबूत आसा? ताका एक इंटरनल लॉक सिस्टम आसा. साद्या चिड्या फातरांत ते बांदल्यात. ज्या काळान शिमिटाचो कसलोच शोध लागलो नाशिल्लो. संपूर्ण वेस्ट कोस्ट पळयात. ओल्ड गोवा वतात तेन्ना तुमी दिवाळीच्या फेरये बरोबर रावप आणि चलत पणजे वटेन या. एक संपूर्ण घाट बांदिल्लो दिसतो. एक संपूर्ण तटबंदी. तारवांक येवपा खातीर, बांदपा खातीर जेटी. कित्याक बांदले? तेन्ना सिमेंट नाशिल्लेच. गॉड आणि रेल्वेचे मिश्रण करून ते फातर एकामेकाचेर लॉक पद्धतीन अशे तरेन दवरल्या की आज केदीय जरी वर्दळ तेजे वयल्यान ट्रॅफिक जालें जाल्यार सुद्दां ताका कांयच जायना. अशें साकोव जिवंत आसा. स्थापत्यशास्त्र. मुर्तीकला पळयात. रानून मळा सांपलेल्यो मुर्ती, बेताळाच्यो मुर्ती, केळबायच्यो मुर्ती, रवळनाथाच्यो मुर्ती, 6 फुटी मुर्ती आसात. ते पाषाण आयले खंयच्यान न्हय. पाषाण काय गोंयांत मेळना. गोंयांत लॅटरायट स्टोन आसा. दुसरे कसले फातर आसात. पूण हे ग्रॅनायट नाका. कोणी हाडले ग्रॅनायट? खंयच्यान हाडले ग्रॅनायट? येदे व्हडल्यो मुर्ती घडयल्यो कोणी बेताळाच्यो? जी देवळां बांदिल्ली त्या काळाची तातूंतले रंग आतां मेरेन शाबूत आशिल्ले. आतां ते ऑयल पेंटान रिप्लेस केल्यात. कावी कला म्हणटात. ती कावी कला आतां मेरेन हल्ली मेरेन आमच्या जाणटेले घेताले. 400-500 वर्सां ते रंग टिकून उरले. जी देवळां स्थलांतरीत जाली
कलर्स आशिल्ले भितर सगळीकडे ते अजून पर्यंत आशिल्ले हाली पर्यंत 400 वर्सां ही उरपी रंगाचे कारखाने आशिल्ले. घाटी पळयतात तुम्ही, देवळान घाटी आसात, चर्चीन घाटी आसात. कोणी तयार केल्यो? पोर्तुगालांतल्यान तयार करून हाडिल्ल्यो बाय घाटी गोंयांत तयार जाताले. आयर्न गोंयांत मेल्ट जाताले, त्याच्या खातीर फर्नेसीस आशिल्ल्यो. 1000 डिग्रीचे तापमानान लोह वितळटाले. वितळिल्ल्या लोहाक आकार दिवन तेजे पासून घाटी तयार करताले. ताचे नमूद आसा, पळयत ते घाटी कडेन वयर चडून खंय तयार केल्या घाटी तयार बरयल्ले आसा ते. कुंकळी कारखाने आशिल्ले. जीवनाचे खंयचे क्षेत्र अस्पर्शीत आसतात. आयचे हजारांनी मुर्तीकार वचून पेड पनवेल ह्या सगळ्या वयल्या भागात रावल्यात आणि जंय मुर्ती काम मोठ्या प्रमाणाचेर गणपतीच्या वेळाचेर, सरस्वती पुजनाच्या वेळाचेर चलता, ते मुर्तीकारां खंयचीं तांची सगळ्यांची आडनांवां वचून पळयात. प्रत्येकाचे आडनांव गोंयकार आसता. नार्वेकार आसा, डेगवेकर आसा, सगळीं आडनांवां गोंयची आनी कोकणांतली आसा. ते गेले कित्याक थंय हांगा भाटाभाटी आशिल्ली, हांगा मुर्ती पुजेचेर बंदी आशिल्ली, मुर्ती पुसपाचेर बंदी नाशिल्ली, मुर्ती करपाचेर बंदी आशिल्ली. म्हणून ते परागंदा जाले, ते खंय गेले रावले. त्या सगळ्यांचो इतिहास पळयत तपासून वचून तांच्या सगळ्यांची कुलदेवता गोंयांतूच आसा. कोणाचो मल्लिकार्जून आसा, कोणाचो बेताळ आसा. म्हणजे एक क्षेत्र जीवनाचे आशिल्लें. संगीत पळय, म्हणजे जशें हांवें सांगलें की धालो आसत, फुगड्यो आसत, शिगम्याची नमनां आसत, ह्या सगळ्यांतलें जे म्युजीक आसा, तातूंत जी प्रार्थना आसा, तातूंत जी फिलॉसॉफी आसा. पयलें नमन धरतरे माई. आयज आमी आनी कितें सांगतात, सोल्युशन कितें सांगतात की धरतरी नितळ दवरा. वॉट इज द अदर मॅसेज गिवन बाय द टुडेज सायन्स? पयलें नमन धरतरे माई, दुसरे नमन सगळे देवाक. सो साध्या साध्या शब्दांनी फिलॉसॉफी व्यक्त करपी आमची लोकगितां. तुळशीच्या रोंप्याचें वर्णन आसा की दारांत लायले तुळशीचो रोंपो धालांनी येता. आयज सायन्स कितें सांगता? तुळस जी आसा ती ऑक्सिजन निर्माण करता, वातावरण शुद्ध करता. जीवनाच्या सगळीं क्षेत्रां आमच्या पूर्वजांनी व्यापून उडयल्लीं. तातूंत ते पारंगत जाल्ले सगळे. खूप मोठ्या प्रमाणाचेर भरभराट जाल्ली आतां. ताचें परिवर्तन हांगाच्यान व्यापारांत जालें. व्यापारांतल्यान हांगा भांगर येवपाक लागले. ह्या भुंयेक सुनापरांत नांव पडलें, गोल्डन गोवा नांव पडलें. जगभर त्याची ख्याती जाली गोंयची त्या काळांतली. आणि जेन्ना हे सगळें घडटा तेन्ना अध्यात्माच्या क्षेत्रांत एक स्वाभाविकपणीच फुडें वता. वेदविद्येचें एक केंद्र आशिल्लें गोंय. ज्या ओल्ड गोंयचो आयज आमी उल्लेख करतात, जंय सगळें घडलें रामायण आनी राजकारण सगळें पोर्तुगीज तेंपा वयलें, ताका तेंकूनच एक ब्रह्मपुरी नांवाचें गांव आसा. अजून इतलें नांव सुद्दां तेंच आसा. म्हणजे 450 वर्सांच्या आपल्या हांगाच्या राजकीयान, आपल्या शेता खाला पोर्तुगीज त्याचे नाव सुद्धा बदलू शकले ना त्या शाळेचे. ते ब्रह्मपुरी नाव सुद्धा तशें आसा. ख्याती आशिल्ली गोंयची की गोंय हें काशी परस सुद्धा पवित्र क्षेत्र म्हणून त्या काळात. गोकर्णादुत्तरे भागे सप्त योजन विस्तृतम गोवापुरी नाम नगरी पापनाशी असं स्कंदपुराण त्या काळात. आणि पुढे आम्ही स्कंदपुराणाचेच उल्लेख दिवपाची गरज ना. जितले आयले मागीर फ्रांसिस डिसोजा नावाचो एक जेजुईट इतिहासकार आयलो, ताणें हांगाचो इतिहास बरयला. मुद्दाम वाचा, ते सगळें उपलब्ध आसा. लिओनार्द पायश नावाचो एक इतिहासकार आयलो, ताणें बरोवन दवरला. अशा जायत्या लोकांनी, आंद्रे कॉसार्ली नावाचो इतिहासकार जावन गेलो, ताणें बरयला. कितें बरयला? ह्या भागांत जेन्ना आमी आयले तेन्ना आमी इतलीं देवळां हांगा पळयलीं. जमनीचेर मेळत नाही, घर खंयच्यान देवूळ खंयचें फरक पळचून इतलीं देवळां आसात हांगा. हें तो गोड गोवाचो उलयता. आणि हांकां जमनीर जागा भोवतेक पावना देवळां बांदपाक, म्हणून हेंनी पर्वताचेर सुद्दां देवळां बांदता. एकटो बरयता. दुसरो बरयता, एका दिसा हांच्या इतले भावीक हांगा येतात दर्शन करपा खातीर. जितले आमकां पवित्र रोम आसा, व्हॅटिकन सिटी जितली आमकां प्रिय, तितले ह्या लोकांक हें शहर प्रिय. आणि त्या अमक्या दिसा हे लोक इतले जण येतात, ते न्हंयेन आपलें आंग बुडयतात, स्नान करतात न्हंयेन आणि देवाचें दर्शन घेतात पापक शारणा खातीर. अशें तो बरयता. लिओनार्ड पेज बरयता. हे ताणी बरयल्ली इतिहासीक वर्णनां आसा. म्हणजे हेजे वयल्यान कळटा की केदो व्हडलो एक मोठो धार्मीक, जाका आमी वारकरी प्रथा म्हणटात, ती त्या काळात चलताली. गोकुळाष्टमीचो दीस आणि सप्तकोटीश्वराचें मंदीर. ज्या दिसा संपूर्ण कोकणांतल्यान हजारांनी भावीक
थंय येताले असो ते उल्लेख केल्लो आमकां पळोवपाक मेळटा. अशे तरेन अत्यंत प्रगती पथार आशिल्ल्या गोंयांत जाका एका काळांत क्षेत्रम यवाधिकम काश्य, काशी परस मातशें चड पवित्र क्षेत्र अशें ताका जाणकारांनी त्या काळांत म्हणलें. आनी पळयात आयज आमी स्पेशल स्टेटस बी मागपी कांय लोक आसात गोंयांत. गोंयाक स्पेशल स्टेटस जाय, गोंय मातशें वेगळें. कशें जालें गोंय म्हाका भारतांतल्यो जितल्यो म्हणून परंपरा आसात पळयात पूर्ण देशांतल्यान, त्यो सगळ्यो परंपरा आमच्या गोंयांत केन्ना ना केन्ना इतिहासाच्या खंयच्या ना खंयच्या पावंड्याचेर येवन गेल्ल्यो आसात. लेट अस टेस्ट अबाउट अशोका पिरियड. अशोकान जेन्ना बुद्ध धर्माचो प्रचार आनी प्रसार संपूर्ण देशभर आनी जगभर करपाचो विडो उखल्लो तेन्ना गोंयांतूय बी आनी गोंयचें नांव घेवन ताणें धाडलां. गोमांचल म्हणटा तो, अपरांत म्हणटा, ह्या भंयक आपूण पूर्ण नांवाचो आपलो शिष्याक धाडला बुद्धाचो प्रचार करपाक अशें ताणें बरोवन दवरला. शिलालेखांनी आसा म्हणजे त्या काळांत सुद्दां गोंयाचें. महाभारतांतलें सांगलें, महाभारतांतलें तर सगळ्यांत मोठें युद्ध कृष्ण आनी जरासंधाचे मदलें हे गोमांचल पर्वताचेर जालें म्हणपाचो उल्लेख आसा. दोन उल्लेख आसात गोंयाचे महाभारतांत. एक हो गोमांचल पर्वत म्हळ्यार ताका आमी आयज दूधसागर पर्वत म्हणटात तो, आनी दुसरो चोडणगांव. रामायण महाभारत बरयता त्या प्रमाण कृष्ण जरासंधाक भिवून पळून आयलो आनी गोंयच्या खाची पंचांनी रावपाक लागलो ह्या गोमांचल पर्वताचेर. आनी ताणें थंय आपलें सैन्य गोळा केलें, जाचो उल्लेख उदोळ गनिमी काव्याचो उल्लेख राण्यांनी केलो बी म्हणून उदोळ आयिल्लो आशिल्लो. तो गनिमी काव्याचो उल्लेख मागीर शिवाजी महाराजांनी तो घेतला आनी ताचे उपरांत राण्यांनी घेतला. तो मूळ जो गनिमी काव्य जाका म्हणटात तें युद्ध जें आसा छुपें युद्ध तें कृष्णा नांवा जरासंधा कडेन खेळ्ळें. नाल्यार जरासंधाचें सैन्य आनी कृष्णाचे थोडे लोक हांचे भितर तें युद्ध जावपाक शक्यच ना. म्हणून थंय आशिल्लीं तळपां, थंय आशिल्लीं रानां ह्या सगळ्याचो वापर करून ताका हे छुपें युद्ध म्हणटात तें कृष्णान ते जरासंधा कडेन खेळ्ळें. जरासंधाचो तो पराभव जालो आनी जरासंध पळून परत गेलो अशें महाभारतांत बरयलें आसा. हो गोमांचल पर्वत. आनी मागीर कितें जालें, खूब दीस जाले आपल्याक आपल्यालो पूत मेळूना म्हणून ताची खरी आई, आय एम नॉट टॉकिंग अबाउट यशोदा, आय एम टॉकिंग अबाउट देवकी, जी कृष्णाची खरी आई, ती सोदीत सोदीत ताका वयल्यान सकयल आयली गोंयांत. आपलो कृष्ण शेणला, आपलो खूब शेणला आनी ती सोदीत सोदीत ताका आयली आनी तेंच्या दोगांचें मिलन जें आसा तें दूधसागराचेर जालें. आनी खोशयेन तो दूधसागर दोगो थंयच्यान व्हांवता. आवयचें दूध कशें, पुताची जाल्ली भेट आनी मागीर त्या पुताच्या भेटीचें परावर्तन फुडें वचून चोडणान जालां, जंय तें देवकी कृष्णाचें मंदीर आशिल्लें जें पुर्तुगीजांनी डिस्ट्रॉय केलें तें आतां माशेलान पळोवपाक मेळटा. अख्ख्या भारतांत तुमकां कृष्ण एकटो मेळटलो देवळांत, राधे वांगडा मेळटलो, बालकृष्ण मेळटलो, मुरलीधर कृष्ण मेळटलो, पूण ताच्या आई वांगडाचो कृष्ण फक्त गोंयांतूच मेळटा. तो आनी खंयच मेळटलो देवकी. सो भारतांतल्यो जितल्यो परंपरा आसात महाभारत काळापासून बुद्धाचेर आमी उलयताले, बुद्धान पूर्ण आंगार हाडलो. लामगांवां, कुरियोळा कितल्या तरी जाग्यांचेर आमी म्हणटात तुमचे पेडण्यान आसतल्यो पांडवांची काळे म्हणटात, पांडवांचे कितें तरी म्हणटात. हे पांडवांचे न्ही, हे बुद्धाचे. बुद्ध काळांत बांदिल्ल्यो गुंफा, बुद्ध काळांत बांदिल्ले सगळे वास्तू त्या काळांत हे सगळे आयज आमकां तळी, मेंदी तळी, तलाव हे सगळे पळोवपाक मेळटा. महावीर जैनाचे संस्थापने उपरांत हांगा जैन शिश्य आयिल्ले आसात. जैन बस्ती हांगा कितल्या जाग्यांचेर मेळटा, बांदोड्या मेळटा, नेत्रावळी मेळटा, खुबश्या जाग्यांनी जैन बस्ती मेळटा. सो जैन धर्माचो सुद्दां हांगा खूब मोठ्या प्रमाणाचेर प्रचार जाता. आमकां भोज यादव खबर आसात, बिहारांतले अध्यक्ष लालू प्रसाद बी सगळ्यांक म्हणटात बिहार यादव, हे भोज यादव. आनी ह्या भोज यादवाक शाप आशिल्लो की तुमचे भितर आपापसुद्धी जातली तुमची आनी तुमी मुसळांनी खेळ करून मरतले म्हणून, मुसळांनी मारतले एकमेकांक. आनी प्रभास तीर्थाचेर तीर्थाचेर तांची ती जुगलबंदी जाली आनी ते मेळे सगळे आपापसात. जे कितें भोज यादव उरले ते सगळे भारताच्या पश्चिम किनाऱ्याचेर आयले, वेस्ट कोस्टाचेर. आनी तांणी वेस्ट कोस्टाचेर आपली संस्थानां स्थापन केली. तांचो देव जो आसा तो चंद्र, तांचो कुलदेवता चंद्र. आनी म्हणून तांणी चंद्राच्याच नांवान सगळे आपली सुरवात केली. आमच्या गोंयाचे चंद्रपूर म्हणजे जाका आमी चांदर म्हणटात, दोन जे चित्रांत दाखयल्ले ती तांची राजधानी आशिल्ली.
आणि म्हणून ते चंद्रेश्वराचे देवळ वयर कोंकणी पारड्यात ते पळोवपाक मेळटा. सो भोज राज्याच्या काळात हे सगळे भोज आयले. आमच्या कोंकणीन जी उतरां आसात आयज भास उतर आशिल्ले ते भाशेवेल्यान आयले, पूण भोस म्हणून उतर आसा आमचे. भोस म्हणजे जनता आणि भूस म्हणजे सामुहीक जेवण, ताका समाराधना म्हणटात. ही दोन्ही उतरां ही भोज राज्याच्या काळखंडात आयिल्ली उतरां आसात. आणि हांचे आयज सगळ्यात मोठे प्रतीक जर कितें मेळटा आसत अवशेश रुपान जाल्यार तुम्ही जर अजून बी चांगला गेल्यार ते मुसळांचो नाच खेळटा, पारंपारीक खेळ. आता जशें गोंयांत कोणी कडेन डिचोली गेले जाल्यार ते म्हणटले आमी आमचो डान्स जो आसा तो मुरावेल्यान आयिल्लो डान्स. आनी खंय गेले डिचोली आयले गोड्या मोठी म्हणटले, फोंड्या आयले आमी म्हणटले वीरभद्रा म्हणटले. तशेंच तुम्ही जर चांद्रा गेले जाल्यार आज तो क्रिस्तांवां मदीं प्रचलीत आसा. सगळे करपी आसा ते क्रिस्तांव आर्टिस्ट आसा आनी ते करतात कितें मुसळांचो डान्स. मुसळ खंय आयले तेंचे ते मुसळ हे भोज राजांच्या त्या सुदोपसुंदरीची याद म्हणून, त्यांच्या झगड्याची याद म्हणून त्या नाचाच्या रुपांतरान आमकां पळोवपाक मेळटा. अशे तरेन बुद्ध परंपरा, जैन परंपरा, शैव गुंफा आयल्यो. हरवळेच्यो गुंफा आसात सगळ्यो ह्यो शैव परंपरा गोंयांत आयिल्ली त्या. मागीर नाच परंपरा आसा. हांगा हरफड्या लागीं बार्देश आनी पेडणेच्या सिमेर जें गांव आसा थंय चौरंगीनाथाचो मठ आसा. ओल्ड गोवा गेले जाल्यार गोरक्षनाथाचो मठ आसा. गोंयांतल्या कितल्याशाच दोंगरांक नाथ म्हणून नांव आसा. देखीक म्हज्या गांवांत सिद्धनाथ आसा, चंद्रनाथ आसा. हे सगळे नाथ संप्रदाय आसात गोंयांत. जेणे नाथ संप्रदायाचो प्रचार. सिद्ध संप्रदाय आसा. आता ह्या भागांतलो जो शिष्य आसा तुमचो भक्त, त्याचें नांव आमच्या कॉलेजीकूय दिलां आनी हांगाच्या कॉलेजीकूय दिलां आनी अदरवायज बी आमचो संत कवी सोयरोबानाथ आंबिये हो सिद्ध. अशे तरेन सगळ्यो परंपरा भारतांतल्यो, नाथ परंपरा, सिद्ध परंपरा, शैव परंपरा, वैष्णव परंपरा, ह्यो सगळ्यो परंपरा. कुठ्ठाळी मठ आशिल्लो, तो मठ स्थापन करपी आशिल्लो गौडपादाचार्य. ताणें अद्वैत मताचें मत म्हणून ते अद्वैत फिलॉसॉफीचें म्हणून ताणें तें स्थापन केलें. गौडपादाचार्य कोण आशिल्लो? शंकराचार्याचो तो ग्रँड गुरू आशिल्लो, म्हणजे आजी गुरू म्हणटात. म्हणजे शंकराच्या गौडपादाचार्य, गोविंद आनी ताचो शिष्य जो आसा तो शंकर. तर इतली मोठी परंपरा ही अद्वैत परंपरा ही सुद्दां गोंयांतल्यान कुठ्ठाळी आशिल्ली पयली, थंय बाटाबाटी जाली ती आतां कवळ्या मठाचें स्थापन जालें. अशे तरेन सगळ्यो भारतांतल्यो परंपरा लक्षांत घ्या. इंट्रस्टींग गणी आसात त्या काळांत. वाचलो इतिहासान जर आमी भितर जर गूढ मारली जाल्यार की एक काळ आशिल्ली तातूंत शैव आनी वैष्णव झगडी जाता. शैव म्हणजे शिवाक मानपी, वैष्णव म्हणजे विष्णूक मानपी. आमच्या गोंयांत ताची आजुनी कांय रुपां आमकां मेळटा. आडवे आनी उबे एका विशिश्ट जाती भितर आसात. तर हांचे मदीं झगडी जावप, हांचे मदीं लग्नां बिग्नां जावप ना, रोटी बेटी बंद आसा सगळे वेव्हार. इतली सामकी मारामारीची स्थिती त्या काळांत. जाणटेल्यांनी चिंतलें आपूण कितें तरी एक उपाय काडपाक जाय, हांकां लागून एक हाडपाक जाय. आमच्या जाणटेल्यांनी सदांच प्रयत्न केला आमकां एकठांय हाडपाचो. आमच्यो जाती वेगळ्यो आसत, आमच्या कातीचो कलर वेगळो आसत, आमच्यो भाशा आनी बोली वेगळ्यो आसत. पण एफर्ट्स हॅव बीन मेड बाय द एन्सेस्टर्स टू युनायट अस, नॉट टू डिवायड. ताणें केलें की हे झगडे मिटोवपाक जाय. कशें मिटयचे? ताणें देवूळ निर्माण केलें. देवाचें नांव आसा रामनाथ. देशभरांत खंय रामनाथ नांवाचो देव आसा दाखयता म्हाका. राम हो वैष्णव, पूण रामनाथ म्हणून त्या वैष्णवाच्या देवळांत तुम्ही भितर सरशात पयले बरोबर लिंग दिसताले, शैव दिसताले. एक युनिफिकेशनाचो प्रयत्न म्हणून ताणें त्या काळांत. देवूळ कोणाचें पळोवपाक गेल्यार आयज जर म्हाजन पयलें त्या देवळाचें जाल्यार ते वैष्णव आसा. पुजतात कोणाक? शिवाक पुजतात. युनिफिकेशन. कितल्यो परंपरा आसात. बारीक सारीक परंपरेंतल्यान ताणें गोंय जें आसा तें एका अर्थान वयर काडपाक प्रयत्न केले. आनी तातूंतल्यान ह्या सगळ्या गजालींतल्यान जे गोंय उत्पन्न जाल्ले, वयर आयिल्ले, त्या गोंयांत केन्ना तरी पुर्तुगीजांचे काळ काळात आनी हे सगळे ताणें उध्वस्त केले. दोनूच पुस्तकां तुमकां सांगता, मुद्दाम वाचा जिवनांत, गोंयकार म्हणून घेतात जाल्यार. एक आसा रुई गोमेश पेरेरा नांवाच्या जाणकारान, इतिहासकारान बरयल्लें हिंदू टेम्पल्स एंड डिटीज म्हणून पुस्तक. इज अगेन पब्लिश्ड बाय नाव ब्रॉडवेज. दुसरें तांचेंच पुस्तक आसा द गांवकारी म्हणून. दोन पुस्तकां आयुश्यान वाचल्यात. इंग्लिशीन आसा. अख्खो इतिहास मेळटा पुर्तुगीज काळांतलो. कितलीं देवळां मोडलीं, खंय आशिल्लीं,
तांचे कोण पुस्ती आशिल्ले, ती देवळां खंय स्थलांतरीत जाल्यात, तांची सगळी म्हायती ते मेळटा एक. आनी दुसरी गांवकारी सिस्टम आमची गोंयची, जातूंतल्यान आमच्या शेतांची राखण कोण करतालो त्या काळार. शेत कोणाच्या मालकीचें? शेत एका मनशाच्या मालकीचें केन्नाच नाशिल्लें माय. त्या शेताची मालकी ही राज्याची मालकी आशिल्ली. राज्य सांगतालो कोणाक तरी चलोवपाक. अशे तरेन ताचो सगळो संदर्भ गांवकारीचो मेळटा. न्यायदानाची कल्पना कोण करतालो? धाजळ म्हणजे कसली संकल्पना आशिल्ली? हे सगळे संदर्भ त्या गांवकारी पुस्तकांत मेळटा. आनी ती कशी उध्वस्त केली पुर्तुगेजांनी. देवळां मोडली, पुस्तकां सगळीं लासून उडयली, जी आशिल्ली ती जप्त केली, ती ब्रागार दवरली, ती ओराक दवरली, ती स्पेन देशांत गेली. आनी मागीर हांगा सगळो काळो इतिहास इन्क्विजिशनाचो सुरू जालो. इतल्या मोठ्या प्रमाणाचेर ख्यास्ती लोकांक गेल्यो. संवसारभरान इन्क्विजिशन खूब कडेन आशिल्लें, पूण गोंयांत ज्यो इन्क्विजिशनाच्यो ख्यास्ती आशिल्ल्यो, पनिशमेंट्स आशिल्ल्यो, त्यो संवसारभरान आनी खंयच नाशिल्ल्यो. वास्तवीक हांगा आठव बरो चूक कितें त्या मनशाची? कायदे केले, नॉर्म्स, हे करप ना. कितें करप ना? दारान तुळस लावप ना. आता तुळशीचो आनी धर्माचो तसो अर्थार्थी काय संबंध ना. लोकांनी पाळपाक जाय म्हणून सांगला दारान तुळस लायप. अदरवायज डायरेक्ट रिलेशन काय ना. तुळस लायना जाल्यार दारान तो हिंदू ना आसता, तशें कांय नासता. जशें वड पिंपळाच्या बाबतींत सांगला की वड पिंपळाचेर देव आसता तो मारप ना म्हणून ती उरल्यात तितले. शेवटी धर्माची आणि देवस्थानाची ताका जोड दिल्या बरोबर लोकांच्या मनात भंय निर्माण जायना. हो आमच्या जाणटेल्यांचो विश्वास आजूय जायना. फक्त कायदो म्हळ्यार कायद्याक 10 पळवाटी काडटात लोक, पूण तोच जर शास्त्र म्हळें जाल्यार लोक आयकतात. म्हणून वड पिंपळ शाबूत आसा ताजो. करप कितें ना? तुळशीचो रोंपो लावप. लग्नाच्या आदल्या दिसा व्हंकलेच्या घरच्यांक आपोवप. आपयल्या घरा आयल्यार ताका पानाचो विडो दिवप ना. हातूंत कसलो आयलो घरान? पानाचो विडो दिवप ना. मान म्हणून दितात तो पानाचो विडो दिवप ना. व्हंकलेच्या आंगाक आबोलेची फुलां आनी आबोलेची पानां आनी मोगरेची कळ वांटून घालून केल्लो रोस, हळद ताका म्हणटात, ती लावप ना. ते कायदे असले फालतू कायदे 50, 60, 70, 222 कायदे केले. जो एक कायदे म्हणटा ताका ख्यास्त. ख्यास्त कसली? साध्यान सादी ख्यास्त म्हणजे हाडप, दोन्ही हात मुखार करपाक लावप, हाताचेर पट्ट्यो मारीत रावप, जोपर्यंत तो करूंक नाशिल्लो गुन्यांव सुद्दां कबूल करप. आनी बाबा तो भयान, त्रासान, जाचान तो मागीर मान्य करता. गेले बाबा करूंक नाशिल्लें ताणें काय तरी. उकिडवो बसलो तरी गुन्यांव. जमनीचेर उकिडवो बसप ना, सोंप्यार बसपाक जाय, कदेलाचेर बसप. उकिडवो बसल्यार गुन्यांव. म्हणजे जाका धर्मा कडेन काय अर्थार्थी संबंध ना असले फालतू कायदे ते कायदे जे कोण पाळिनात तांकां मनशाक लाजोवपा येवपी शिक्षा पुर्तुगेजांनी त्या काळार केली. म्हणजे मनशाक असो हाडून उदारो न्हिदप, मान वयर, ती मानशी सकयल पडटा टेबलार आनी वयल्यान ताच्या तोंडान हळशिकावणें उदक सोडप. वॉटर टॉर्चर म्हणटाले ह्या ख्यास्तीक. आनी ती मान अशी उठटाली, तें उदक हांगा पडटालें, ते पीत रावप. नाजाल्यार नाका घुसपट्टो पीत रावप. कितलें पीत? तें उदक तर पडत आसा वयर. तूं जोपर्यंत घुसपटना आनी घुसपट रावप बाबा म्हणना, तूं सांगता गुन्यांव कबूल करता. करूं नाशिल्लो गुन्यांव. गुन्यांव कसो सिद्ध जालो? एक्स मनशाचो गुन्यांव सिद्ध जाला कारण भायर मनशान तेजी चाळी केली की हाणें आपल्या चलयेचें लग्न हे पद्दतीन केलें. हाणें आपल्या सगळ्याक घरचे विडो दिलो पानाचो भेट. हाच्या दारान तुळशीचो रोंपो आसा. कागाळ केल्या बरोबर ह्या मनशाची सगळी संपत्ती जप्त. अर्धी संपत्ती कागाळ करतले, उरिल्ली संपत्ती चर्ची. आनी हो मनीस पडलो बंदखणीक. बंदखणीक ताचेर ख्यास्त केन्ना जाता ती खबर ना. तोपर्यंत तो कितपत पडला बंदखणीक? 1 वर्स, 2 वर्स, 10 वर्स, 20 वर्स, खबर ना. ताका कसलेच कायद्यान बंधन ना. इतिहास कोणें करून दवरला? भारतीय इतिहासकारांनी. कोणाक म्हणटले तुमचेच इतिहासकार बरे, तुमीच कितें बरयलां आसतलें जायतें. बरयलें रशियन ट्रॅव्हलर त्या काळात गोंयांत आशिल्लो. तो रशियन ट्रॅव्हलर चुकून ह्या इन्क्विजिशनाच्या कटकटींत सापडलो आनी ताका बंदखणीक घातलो. तो रशियन आशिल्ल्यान ताचे रशिया देशा कडेन संपर्क जाले, बी सगळे जाले, तातूंतल्यान जर्मनलो आनी तो सुटलो तातूंतल्यान. ताणें सगळो इतिहास गोंयच्या ह्या इन्क्विजिशनाच्या बंदखणीचो बरोवलो. आनी
मागीर तो मनीस मान लटपटल्या सकयल तो माफ करता आपलो गुन्यांव मान्य करता आनी मागीर ताका शिक्षा कसली जर तो गुन्यांव खरोच तांच्या दृश्टीन मोठो आसत जाल्यार वर्साक एकदां ऑल द फे नांवाची शिक्षा जिते लासून मारप खंयची आनी ताचे खातीर सगळ्या लोकांक गोरवा भशेन आंबून मैदानाचेर हाडप आनी मनशाक असो वयर असो बांदून दवरप आनी सकयल ताका उजो लावप खुलपावप मनशाक जितो आसप अश्यो शिक्षा हजारांनी लोकांक वर्साक एक फावटी ते दिताले ताजो सोहळो करताले सुवाळो दबाजो करताले कार्यक्रम लोक भेटाले ते वचपाक उल्लेख आसा इतिहासात मुद्दाम वाचा ओल्ड गोवा आयज जर पोस्ट ऑफिस आशिल्लें कांय तेंपा पयलीं थंय एक बिल्डींग आशिल्ली तिका व्हडलें घर म्हणटाले तें यातना घर व्हडलें घर थंय वचून तो मनीस पडटालो दादलो पडलो ताचे कडेन कोण पळय सुद्दां नाशिल्लें ताका अन्न धान्य कितें मेळटा तें देवाक पडलें बायल जर पडलेली आसत भितर तिका अनंत फावट भोगताले मेळत ते लोक तिका भोगताले ताचेर कसलोच कंट्रोल नाशिल्लो शी वॉज इन द कस्टडी शी वॉज इन द जेल पूण कसल्याच तरेचे न्याय निर्बंध ताचेर नाशिल्ले इतिहासात नमूद आसा तांच्याच इतिहासकारांनी बरोवन दवरिल्ले आसा म्हणजे खंयच बायज इतिहास ना प्रेजुडायज ना आनी मागीर केन्ना तरी तुजो तो दीस येतालो ज्या दिसा तुका ते व्हरून ऑफ द फॅ करताले म्हणजे जिवंत जायताले एखादो मनीस मेला जाल्यार आमच्या खंयच्याच धर्मान पळय हिंदू मुस्लीम ख्रिश्चन मेल्या उपरांत ताजो गुन्यांव माफ आसता मेल्या उपरांत पूण इन्क्विजिशनान तो मेल्या उपरांत माफ नासतालो इन्क्विजिशनान मेल्या उपरांत जर एखाद्या मनशाचो गुन्यांव जर शाबीत जाल्लो आसत जाल्यार स्मशान भुमीर वचून तो जरी जरी ताका लासला किंवा कुल्ला थंयच्यान तेजी हाडां काडटाले हाडून आनी ती परत लासता इतलो हास्यास्पद प्रकार आशिल्लो आनी इन्क्विजिशन गोंयांत 150-200 वर्सां ह्या इन्क्विजिशनान धुमाकूळ घातलो आमचे लोक परागंदा जाले आयज सगळे लोक जे पळोवन गेल्यात कारवार गेल्यात मंगळूर गेल्यात केरळ गेल्यात उदोसगले अपर कोंकणान गेल्यात ह्या सगळ्या इन्क्विजिशनाक लागून परागंदा जाले कोण गेले न्यू कन्वर्ट सुद्दां गेले नव्यान जे धर्मांतरीत जाल्ले त्या काळार तांचेर चड आशिल्लो दबाव तांणी आपल्या आदल्या धर्मांतल्यो चाली पाळच्यो न्हय म्हणून हो चड आशिल्लो ताचे कडेन धर्माचो कांयच संबंद नाशिल्लो केसान फुळां माळप धर्माचो खंय संदर्भ आसा सो अशे तरेन लोक परागंदा जाले विस्थापीत जाले ताजो एक मोठो इतिहास आसा विस्थापनाचो आनी ह्या सगळ्या विस्थापनांतल्यान परत एकदा गोंय जें आसा तें मसळवट जालें कारण हांगा कृशी करपाक लोक ना शेतकाम करपाक लोक ना सगळे कामगार पळोवन गेले कृशी कामगार सगळे पळोवन गेले शेतकरी पळोवन गेले एका राती भितर आपले घर दार कुटुंब संसार सोडून बसपाची पाळी मनशाचेर येता गोंयकार हो एकूच असो मनीस जाचेर ही पाळी आयली आनी कित्याक लागून आयली एक वेगळो धर्म उपस्थीत केलो पुर्तुगीजांनी आनी धार्मीक बाटाबाटी केली म्हणून आयली तितल्यान सोंपलो ना इतिहासा कडेन आमी पळोवंच ना खरें जे लोक मंगळुराक गेले पळय हांगाच्यान कित्याक गेले ते आशिल्ले मूळ हिंदू तांकां पुर्तुगीजांनी वाटयले क्रिस्तांव केले ते धर्माक खूबच लागींचे क्रिस्तांव जाले ते दर आयतारा मीस एटेंड करतात जेजू क्रिस्ताक ते अजुनूय बसतात पूण पुर्तुगीज तांकां सच्चे ख्रिश्चन मानपाक तयार नाशिल्ले ताणें तेचेर जबरदस्ती केली आगळीक केली म्हणून ते पळोवन गेले हांगाच्यान पळोवन वतकीच मंगळुराक जेन्ना ते पावले त्या काळार थंय टिपू सुलतान आशिल्लो टिपू सुलतानान तांकां सांगलें हांगा रावपाचें आसत जाल्यार मुसलमान जावचें पडटलें आपल्या एकाच धर्मान दोनदा धर्म परिवर्तन करपाची पाळी जर खंयच्याय समाजाचेर संवसारभरांतली आयिल्ली आसत जाल्यार ती फक्त गोंयाच्या गोंयकारांची हो आमचो इतिहास आसा आनी हे सगळें बरोवन दवरिल्लें आसा खूब मोठ्यो कादंबऱ्यो खूब मोठी महाकाव्यां ह्या सगळ्या इतिहासाचेर तयार जाल्ली आसा आनी अशा ह्या पार्श्वभुमीचेर जेन्ना हे स्वातंत्र्य सैनिकांनी स्वातंत्र्य युध्दांत लढाय करपाक उडी घेतली इट वॉज नॉट इजी बिझनेस फॉर देम लक्षात घाला इतली दहशत आशिल्ली सालाजाराच्या काळांत त्या काळांत सालाजाराचो इतिहास वाचून पळयात त्या काळांत आजेर मोंतेराचो इतिहास वाचून पळयत त्या काळांत हांगा काटो बरप मेळत ती बायल आपल्या दोळ्याक दिसती बायल धरली तिका ही कापावतात ज्या मनशाची त्या काळांत आशिल्ली त्या काळांत हे स्वातंत्र्य सैनीक
आयिल्लो विसव घेवपा खातीर तो हे सगळे परिस्थिती पळयतकीर ताका